बहिणीनो लहान वोडानो मेळको येया जेसू सोमिया भावा बहिणीनो लहान वडानो मेळको येया जेसू सोमिया हसनू येया नाचनू येया ऐकूंक येया जेसू सोमिया हसून येया नाचून येया ऐकूंक येया जेसू सोमिया जेसू आमचो सर्वसो जेजू दुबळ्या धाकटेसो जेजू नेट्या बाळासो जेजू सर्व काळासो जेसू आमचो सर्वसो जेजू दुबळ्या धाकट्याचो जेजू नेट्या बाळाचो जेजू सर्व काळाचो भावा बहिणीनो लहान वोडानो मेळको येया जेजू सोमिया भावा बहिणीनो लहान वडानो मेळको येया जेसू सोमिया हसनू येया नाचनू येया ऐकूंक येया जेसू सोमिया हसून येया नाचून येया ऐकूंक येया जेसू सोमिया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समीव आमचे एक वोट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो जेज ते म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो आमी धाकटी आसतना आमी कितलें खाताल्या या जेवतेल्या ल्हान बाळशांक आमी कितलें खावयता ती वट जाताना तें खाण आमी तितलेंच दिता आमगे सडयता आमी वट जाल्या आमी ल्हान भुरग्यां बरी जेवता गी खाता गी आतां इल्लें सडच खाता सडच जेवता कित्याक सड खायची कित्याक सड जेवीजे आमी वट जाल्या मात्रणी आमच्या कुडीक बरी भलायकी मात्रणी बोळ गटाय जोडीचे जाल्यार आमी इल्लें सड आमी इल्लें लेंत जेवल्यार आमी कितें जाता मोठी जाता की बारीक जाता आमी बळवून जाता की या अस्कस जाता हें तुका म्हाका आमकां समजता तर आत्मीक जिणेंत कित्याक आमी सडीत खावंक आशेना आनी मोठी जावंक बळवून जावंक सुटसुटीत जावंक आनी की घट जावंक कित्याक आमी आशेना आज हांगास सवाल तुजे मुखार आनी म्हजे मुखार ह्या खातीरच आमी अस्कस जाल्या ह्याच खातीर आमच्या आत्मीक जिणेंत साबार जावन आमी सुकल्या मात्रणी आमी दळदीरपणांत आसा देखून आज परत जिवीत जोडची वाट तुका आनी म्हाका आमकां उक्ती जाता कशी उक्ती जाता म्हणल्यार तुमकां कळीत जातलें ती घटाय खंय तावन मेळटा परत जिवीत खंय तावन मेळटा परत आमी होगडायलें सगळें बरेंपण खंय तावन मेळटा म्हणलें सत बेगीन आज आमकां देव दाखोवन दितालो ते सत मानून घेवच्या खातीर कालतेपणी हे दोळू आमी आत्मीक खाण खावंक फाटीं सरल्या ह्या आळसाय केल्या ह्या गळाय केल्या तर देवा लागचें भोगसने मागया आनी एकामेकाकी तें खाण दिवंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भोगसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पुतरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुणे हांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत उसारून वायनां धरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पत्तां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार मुरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात सर पदवेदार देव आमची काकळत करून सर आमची पातखां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो सोमिया काकळूत कर सोम्या काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सोमिया काकळूत कर सोम्या
देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेसू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया सर्गींच्या आबो मोगळ्या बापा तुझ्या पुता जेजू ते तुवें आमकां बसयलें तें जिवीत बरोवन बरोवन तुमच्या मापान तेंच जिवीत आमी जोडचे खातीर तुज्या पुताक समी म्हणून स्विकार करून तुजें उतार स्विकार करून त्या उतरा मुखांतर जिवीत जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी ಆಮೆನ್. ಎಜಿಕೇಲ್ ಅಧ್ಯಾಯ 37 1-14 सुक्या हाडांचें दृश्य सरेस्पुराचो हात मुजेर आयलो ताणें सरेस्पुराच्या आत्म्या उदेशी म्हाका भायर व्हेलो आनी एका फलक्या मदें दवरलो ते फलके हाडांनी भरले तांचे मदें ताणें म्हाका भोंवडायलो हाडां व्हड संख्येन फलक्यान पडून आसली आनी ती सारकी सुकली ताणें म्हाका म्हळें मनशा पुता ह्या हाडांक परतून जीव येत गाय हांवें जाप दिली सरेस्परा देवा तें तूं जाणाय तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें ह्या हाडांक प्रवाद कर आनी तांकां सांग सुक्या हाडांनो सरेस्पराचे उतार आयका ह्या हाडांक सरेस्पर देव अशें म्हणटा हांव स्वास तुमचे भितर सरसो करतलो आनी तुमकां जीव दितलो हांव तुमचेर शिरो घालतलो आनी तुमचेर मांस वाडाशें करतलो हांव तुमचेर खात दमतलो आनी तुमकां स्वास दितलो आनी तुमी जियेतल्यात तेन्ना हांव सरेस्पर म्हूण तुमकां कळीत जातलें म्हाका फर्मायलेले प्रमाणे हांवें प्रवाद केलो हांव प्रवाद करता आसतना एक आवाज आयकलो एक कडकड जालो आनी हाडां लागीं सरून हाडाक हाड जोडून आयलें हांवें पळयलें आनी तांचेर म्हाका शिरो दिसलो तांचेर मांस वाडटालें आनी खात दांपून येताली पूण तांचे भितर स्वास नासलो ताणें म्हाका म्हळें स्वासाक प्रवाद कर मनशा पुता प्रवाद कर स्वासाक सांग सरेस्पो देव अशें म्हणटा स्वासा चाराय वरांतलो ये आनी ह्या मेल्ल्यांनी जिवचे खातीर तांचेर स्वास सोड ताणें म्हाका फरमायले प्रमाणे हांवें प्रवाद केलो आनी स्वास तांचे भितर सरलो तांकां जीव आयलो आनी आपल्या पांयांचेर ती उबी रावली एक व्हड अगणीत सैन्य तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें मनशा पुता ही हाडां सगळे इस्रायेलाचें घराणें ती म्हणटात आमची हाडां सुकल्यांत आमचो बरवसो नपयत जाला आमचो सत्यानाश जाला देखून प्रवाद कर आनी तांकां सांग सरेस्पो देव अशें म्हणटा म्हजे परजे हांव तुमचे पोण उक्ते करतलो आनी तुमच्या पोंडांतली तुमकां भायर काडटलो हांव तुमकां इस्रायेलाच्या देशांत परतून हाडटलो म्हजे परजे हांव तुमचे पोंड उक्ते करतलो तेन्ना
हांव सरेस्पोर म्हूण तुमकां कळीत जातलें. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी जिवंत जातल्यात. आनी हांव तुमकां नव्यान तुमच्या देशांत हाडटलो. तेन्ना हांव सरेस्पोर उलयलां आनी हांवें हें केलां म्हूण तुमकां कळीत जातलें. उलयता तो सरेस्पोर देव. देवाचें उतार हें. देवाचे वडुपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. होता तुझे सौम्या देवा मोजा बेटा प्रकाश मागो मोजा दिसपट्या जीवना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवासो शुभ वर्तमान आवस्वर 22 वळ 34 तावन 40 पर्यंत. St. Matthew's Gospel, chapter 22, verses 34 to 40. वರ್ತೋಪದೇಶ. जेजून सदुसेवांचें तोंड दंपयलें म्हणून आयकून फरिजेव सांगाता मेळ्ळे. आनी तांचे मदले एकल्यान जेजूक पारकुंच्या इराद्यान अशें सवाल केलें. मेस्त्री, नियमशास्त्राचो अती वರ್ತोपदेश खंयचो? जेजून ताका जाप दिली, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या मनान सरस्प्रसो तुज्या देवाचो मोग कर. हो स्वाती वर्तो आनी प्रथम उपदेश. आनी दुसरोय ताचे सारको, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. ह्या दोन उपदेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्रवाद्यांचे उतार बांदून आसात. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. ह्या दोन उपदेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्रवाद्यांचे उतार बांदून आसात. थंयसर देवाचें उतार आयकूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, कालच म्हज्या वॉट्सॅपाचेर हो विडियो जायत्यांनी म्हाका फॉरवर्ड केला आनी जायत्यांचे स्टेटसार हांवें पळयलो. एका व्हडल्या शॉपिंग मॉलांत आमच्या भारतांत न्ही, भायल्या गांवांत, युरोपांत, क्रिस्तांव म्हणल्या देशांत, क्रिश्चन कंट्री, एकलो $20 हातान घेवन येवन म्हणटा, बायबलांतलो एक वाक्य सांग, $20 तुका दिता. बायबलांतले एक वर्स सांग, एक वाक्य सांग, $20 तुका दिता. जायत्या बायल मनशांक अशें सारलें, वी डोंट नो, वी डोंट रीड बायबल म्हणाली. दादल्या मनशांक विचारलें, बायबल, वॉट इज बायबल म्हणाले. आनी $20 $20 तुका एक वाक्य सांगलें तुका. आशेतात, चिंतात, $20 जोडूंक पळयतात, पूण पळयत पुस्तकांतलें कसलें वाक्य तांकां कळीत ना. 10-12 जाणां कडेन तो विचारता, कोणाकच कळीत ना. मेळ्ळे की तांकां $20? मेळ्ळे की कळिल्लें तर तुमकां जाल्यार 20 न्ही, 200 न्ही, 2000 न्ही, 2 लाख न्ही, 2 मिलियन. वय मू 10,000 जाणांक हें सत कळीत ना भाव भयणीन.
आज जिवीत खंय आसा, संतोष खंय आसा, उल्हास खंय आसा, मोग खंय आसा, कुरपा खंय आसा, जानवाय खंय आसा, जैत खंय आसा, भलायकी खंय आसा, मातणी खरो एकवट खंय आसा म्हणल्यार जायत्यांक खबर ना. तुमच्या घरांनी तुमी गायो पोसता ते कोणी पोसता ते आमच्या घरात जायत्यो आसले. हांव जल्माल्या वेळार 20 नी 25 लिटर दूद मेळटालें. आनी बाप सकाळीं उठून जायत्या गोरवांचें दूद काडून सोसायटीक व्हरतलो. गायो आसात विमू. एक गाय कितले लिटर दूद दिता? उन्ने म्हळ्यार अर्दे लिटर म्हण दिता की ना? 2 लिटर, 5 लिटर, 20 लिटर, 40 लिटर, 100 लिटर दिवच्यो गाय आसात की ना? आसात. जर्सी, सिंधी आनी खंयच्यो ऑस्ट्रेलियन आनी खंयच्यो खंयच्यो बायल्यो तुमी गायो पळयल्यार 100 लिटरा वयरी दूद दिवच्यो आसा. एक अर्दे लिटर मात्र दिता. कित्याक? गाय ल्हान न्ही, खावंक तण दिवंक ना, भात्यान दिवंक ना, ताळणें दिवंक ना, कांय दिवंक ना, देखून इल्लेशें दूद. आनी एका गायेक सकाळीं दितात, 10 वरां दितात, दनपारां दितात, सांजेरी दितात, देखून 5 लिटर. आनी थोड्यांक ते घालनूच आसतात खाली जाल्या बरी. तुमच्या वेळेर पोल्ट्रीन ते कुंगडां घाल्ले कान आनी केल्ल्या बरीच देंवता. तशें ह्या गायांक केदना जाय, केदना भूक लागता त्या दाळा मेळटा. देखून पुष्टी खाण, पुष्टी पिवन तांकां दिता. देखून दूद कित्याक समजालें तुमकां? कित्याक समजालें तुमकां? आतां गाय दूद दितात म्हणून आमी तण दिता, ताळणें दिता. पाड्यांक, दुकरांक, कुंगडांक ती दूद दिना कितें जाय आमकां तांचे तावन? बरें पुष्टी पाडको निंगी, पुष्टी बोकरो निंगी आनी पुष्टी कोंबो निंगी. पयर एका व्हिडिओ पळयलो. संवसारांतलो व्हडलो कोंब म्हळ्यार 7.5 किल्यां सकयल आसा कसो. एक कोंब कितलो किलो? आमचे कोंबे कितले आज? अर्दो किलो, मुक्काल किलो सड्डी म्हळ्यार. आनी हांगा गुडान दवरल्यात ते मागीर 2 किलो आसले जातात अर्दो किलो. सरव मेळना तांकां, खावंक मेळना तांकां, पौश्टीक खाण मेळना तांकां, आनी पौश्टीक पिवणी मेळना तांकां. देखून ती तशी. तुमी थोडी शिकल्यात वय मू? थोडी इल्ले शिकल्यात, थोडी चड शिकल्यात. इस्काला गेल्यात की ना? आनी तुमच्या भुरग्यांक इस्काला धाडटात की ना? इस्कालान शिकतल्या पैकी चेडवांक चड मार्क्स की चेड्यांक चड मार्क्स? कित्याक चेडवांक? कित्याक चेडवांक चड मार्क्स? चेडवांक 98 मेळ्ळ्यार तांकां पावना, तांकां 100 मेळाचे. चेड्यांक 35 मेळ्ळ्यार वन्नी वा रे वा पास जाला म्हणटात. आनी वो फ्रँकलीन आसता पळय 5 दिसांची रितीर कर. कित्याक चेडवांक चड मार्क्स आनी कित्याक चेड्यांक उणे मार्क्स? भियेनाका, हांव म्हाका चड मेळटले. कित्याक? कित्याक? मुखल्या भांगार पयल्या जाग्यार हांव बसून चीत दिवन आयकतालो. आनी तेन्ना ट्युशनां नातल्लीं, तेन्ना स्पेशल क्लास नातल्ली. टिचरां कितें शिकयतात आमी चीत दिवन आयकताले. हांव बरोवन घेतले. हांव घरा वचून होमवर्क आसलें तें वेळार करतलें हांव आनी तितून भांड दितलें हांव. आनी कोण चीत दिनात, कोण वाशिनात, कोण बरयनात, कोण कितें माने केल्सां म्हणटा आमी होमवर्क करिनात, तांकां मार्क्स मेळटात. आतां इस्कॉलाक वचोनी टिचरांनी शिकयल्लें आयकोनी तुमी मागीर ट्युशनाक वेतात. कित्याक? हे नीट म्हणून, एमसेट म्हणून आनी KS कॉलेज कर्नाटका KCS म्हणून सिव्हील सर्विसाक 1 वर्सा पयलीं ट्युशनाक वेतात. कित्याक? कित्याक? सडीत जानवय. आतां थंय वचून शिकयल्यांक तांकां रँक मेळटा. तांकां रँक मेळून तांकां मागीर सिलेक्शन जाता वय मू, फ्री सीट मेळटा वय मू. उरल्यांक मेळना. कित्याक? ही गेल्यांत, ही आयकल्यान, शिकोवन, चीत दिवन तांणी जानवाय जडल्या. फरक पळया. पयर एक व्हिडिओ पळयला हांवें. खंय आमच्याच कर्नाटकांत टिचर आयल्या कदेला रशी पडल्या. सकाळीं पडून सांज म्हजो तशीच पडल्या.
BO येता मागीर वयले ऑफिशियल येतात उठयतात ही घट्ट टायट जावन पडल्या आनी भुरगीं पुराय क्लासींत खेळून आसात तीं भुरगीं पास जाता तीं भुरगीं शिकता ते कित्याक तांकां शिकयतेली हे तांकां जानवाय दितेली सरकिनान समानांत कित्याक अशें जाल्यार तुमकां हांव दाखले दिता म्हणून थोड्या हप्त्या पयलें बाबा सुनील आनी हांगा एक साक्ष दिल्ली आनी ताणें उक्त्यान सांगलें हांवें इगर्ज सोडल्या इगर्जीक पासून हांवें सोडलां पूण इगर्ज म्हणून हांवें स्विकार केल्या म्हणून वय मू ताणें सांगलें चूक आसा थंय गेल्ल्या वेळार बसून उठोन आयिल्ल्या वेळार ताका कांयच मेळोंक ना तुमकांय मेळोंक ना जायत्यांक कांय दोबालच्या खातीर तुमी गेल्ल्यात पूण पायजो खंय मेळ्ळो तुमकां म्हण आतां कळटा सकाळ तो सांग नुसार देवाचें उतर अशें आयकल्ल्या वरवीं उतर परत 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 तुमी वाचल्या वरवीं वाचून तो नियाळ केल्ल्या वरवीं आज खंय पावल्यात कसलें जिवीत तुमी जोडलां कितली जानवाय तुमी आपणायल्या आनी कितें तुमकां मेळ्ळां म्हणल्यार आतां तुमकां परत कळटलें गुंडायन हातूं आसलें तुमकां उस्तून दाखयतना तुमच्या जायत्यांच्या आंगार भांगार आसा की ना थोड्यांच्या बोटांनी मोदयो आसात थोड्यांच्या गळ्यांनी कितें आसा चेनी आसात थोड्यांच्या हातांक कांगणां आसात वय मू तें भांगार पर्स जळटा की ना मोल आदीक की ना तें भांगार मोल आदीक भांगार तुजें जायचें जाल्यार तें खंय तावन आयलां खंय तावन शॉपांत हांव वय वडोले विक्रमान सांगलां हांव जायत्यांनी कालें ज्युवेलरी शॉपाक खंय तावन आयलां खंय आसलें धरणी पोंदा आसलें वय ते वयर कशें आयलां आपशांत आयलाय जावं दी भांगार जावं दी लोंकाड जावं दी स्टील जावं दी वज्रां जावं दी मोतयां जावं दी कितें जावं दी खंय आसात खंय लिपोवन आसात गुंडायांत आसात वय ती आज वयर आयल्यांत तर सोदून काडल्यांत खोंडून काडल्यांत उस्तून काडल्यांत वय नाजाल्यार आज तुमच्या हातांनी तुमच्या गळ्यांनी तुमच्या बोटांनी भांगार सोंपतें ना त्याच भाशेन त्या बांयतलें उदक आमी पियेता तें उदक आपशांत आयलां तें बांय तेजे तर ती बांय कोंडीच वय कोणूक त्रास आसात की ना एक घडी गी एक वर गी एक दीस गी एक हप्तो गी आतां बोरवालां येतात मिशिनार काडटात पूण पयलें तुका म्हाका आमकां हें कळटा जाल्यार पिवच्या उदका खातीर आमी हे त्रास काडटा खंयच्या खाणा खातीर आमी इतले कश्ट काडटा आमी घालच्या त्या भांगारा खातीर आमी इतले कश्ट काडटा आमी घालच्या त्या मुस्तायकी खातीर पण आपशांत येना ती आज तुमकां कळ्ळा जे भाव भयणीनो तितले आमी वावर करता तर तितले आमी आपणावच्या खातीर ही संवसाराची जानवाय आपणावच्या खातीर या तुमकां जाय जाल्ले वस्तू आपणावच्या खातीर आमी तितले कश्ट काडटा तर आज तुमकां कळटलें हातूंत कितें आटापोवन आसा हातूंत कितें आटापोवन आसा साबार जाणांक कळीत ना हांगा 5 दीस रितीर केल्ल्यांक एक कळीत जाला विंगी स्वता मिस्तर गुटू मातृणी जानवाय गिन्यान समजोनी मातृणी मोगो मायपास शांती समाधान उजवाड उल्हास दया माया काकळूत आनी कितें सगळें हातूंत आटापोवन आसा म्हणलें जाल्यार आमकां वाचूंक नाका आयकूंक नाका न्ही तुमकां आतां कळ्ळां आमी वाचता किर्तन 119 100व्या वळेंत कितें आयकलां किर्तन 119 आनी वळ 100 10 कितें म्हणटा आयका साम 119 वर्स 100 जाणट्यांक आसा ते जाणवाये जाणट्यांक आसा त्या जाणवाये प्रास चड जाणवाय म्हाका आसा दावीद राय म्हणटा परतेन वाच जाणट्यांक आसा PhD केल्ल्यांक आसा त्या जाणवाय प्रास चड जाणवाय शिकलेल्या प्रास आसा चड जाणवाय म्हाका आसा कित्याक तुज्यो आज्ञा हांव पाळटां कित्याक तुज्यो आज्ञा हांव पाळटां तुजें उतार हांव पाळटां तुजें उतार हांव जाणा तुजें उतार हांव नियाळटां तुजें उतार हांव स्विकार करतां देखून पयल्या रितीर मंदिरांत हांव तुमकां सांगता
टेक्ला रेड्डी म्हणलो एकलो विज्ञानी सायंटिस्ट रिसर्च स्कॉलर PhD केल्लो तो 5 दिसांची रेतीर करूंक आयिल्लो आतां एवढो आसा म्हाका आनी 5 दिसांची शिकोवन आयकल्ल्या उपरांत ताणें वेदीचेर आल्तारीचेर येवन साक्ष दिल्ली म्हाका आतां उडास आसा हांव एक सायंटिस्ट हांव एक विज्ञानी हांव एक PhD केल्लो मनीस पूण ह्या संवसारांत म्हाका ही जन्माय नासतली बाप पूत पवित्र कशें तें एक म्हणलें येदोळ पर्यंत हांव क्रिस्तांव जावन न्ही कितलीं मिसां कितल्या जाणांची शिकोवण आयकून म्हाका कळीत नासलो गोट हांगासर देवाच्या उतरां मुखांत कळीत जालो म्हणून ताणें साक्ष दिल्ली आनी हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा जाणट्यांक आसा ते जाणवाये प्रास त्या जाणवाय प्रास चड जाणवाय म्हाका आसा चड जाणवाय म्हाका आसा कित्याक तुज्यो आज्ञा हांव पाळटां देखून आज हांव दावीद राबर घट्ट सांगता हांवें 4 डिप्लोमा केल्यान ते 3 ग्रॅज्युएशन केल्यान कांय फायदो ना खंयचे उपकारा पडचे खंयचेय ना तातूंत ट्रिपल ग्रॅज्युएशन 4 डिप्लोमा केल्ले कांय खंयच्याक उपकारा पडना आज धैर्यान हांव सांगता दाविद्रान सांगल्या बरी जाणट्यांक आसा त्या जाणवाय प्रास चड जाणवाय आज देवाच्या उतरा मुखांत हांवें जोडल्या कित्याक देवाच्या उतरांत आसा जन्वायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देवंक तुका सेवा जानवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका कीर्तन 119 आनी वळ 104 ऐका Psalm 119 and verse 104 कितें म्हणटा तुज्या कायद्या वरवीं तुज्या कायद्या वरवीं तुज्या उतरां वरवीं तुज्या उपदेशा वरवीं म्हाका जाणवाय मेळटा म्हाका जानवाय मेळटा हांगा 5 दिसांची रितीर केल्या हांगा ती सार आसा जायतीं जाण आसात थोडी दुसरे फुडें धांवन आयिल्ली आतां आदल्या म्हयन्यांत रितीर नातली जुनांत रितीरेंत आयिल्ली ताज काली रितीरेंत येवन परत रितीर केल्या आनी ह्या रितीरेंत जायतीं युवा जाण आसलीं शिकचीं भुरगीं आसलीं 7-8 जाणां ग्रॅज्युएशन करचीं कॉलेज करचीं भुरगीं आसलीं आनी हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा तुज्या कायद्या वरवीं तुज्या कायद्या वरवीं म्हाका जाणवाय मेळटा म्हाका जानवाय मेळटा तुमी हांगा आसलीं कोणेंय चिंतचे नाका म्हाका शिकप ना म्हाका बरोवप ना म्हाका वाचूंक कळना म्हाका बरोवंक कळना कांयच गरज ना ह्या देलपीन बायक पळोवन शिका तिका बरोवंक येना वाचूंक येना पूण आज कितली जानवाय तिणें जोडल्या उतार आयकून होता तुझे हांव आयकाता होता तुझे हांव सत मानता होता तुझे हांव आयकाता होता तुझे देखून हांवें तुमकां सांगलें खंय एक पोटी येतलें कितली जानवाय ह्या पवित्र पुस्तकाची कळनासतना शुक्रार सोनवारा येतलें कितली जानवाय आसा पवित्र पुस्तकाची हांगासर एक पावटी न्ही जायते पावटी वस्ती रितीर केल्ल्यान कितले जानवाय आसा पवित्र पुस्तकाची तुमकां कळटा वय कळटा की ना मात्र कळनासतना देवाचें उतर वाचून नियाळ करन ते हेरांक दिवन आसले आमकां कितले जानवाय आसा तुमकां कळटा की ना तरी गळ्याय कित्याक खंय एक पावटी येवन इल्लेशें बिकेचें खावचें कित्याक आशा खंय एक पावटी वापता एक पावटी येवन आनी इल्लें मात्र घेतल्या पुरो म्हण कित्याक आशा ट्युशन घेताना खंय हप्त्याक एक पावटी येतात तुमच्या इस्कालाच्या कॉलेज येताना खंय अप्रूप एक पावटी गेल्या कितले मार्क्स मेळटात सदां वेळार बसून टिचरांक आयकोन सारकी चित दिवन आयकल्ल्यांक तांकां कितली जानवाय मेळटा चिंतून पळया भाव भयणीन देवान आमकां दिलां हें कट्टें दिलां खाली कट्टें दवरूंक न्ही कट्ट्या भितर मेंदू दिला त्या मेंदा मुखांतर जाणा जावंक देखूनच जाकोबाच्या पत्रांत हांव 1:5 सांगता तुमकां जानवाय ना तर येया म्हणटा आयका खंय वसायचें कोणा कडेन विचारीचें आयका पूण तुमचे मदें जेम्स चॅप्टर 1 and verse 5 पूण तुमचे मदें कोणायकी जाणवाय ना कोणायकी जानवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागो देवा लागीं मागो न्ही मनशा लागीं आनी मनशाची जानवाय खंयच्याकच उपकार ना म्हणून हांवें सांगलां तुमकां
कोरिंथकारां पहिलं पत्र अवस्वर 1:19-21 1 Corinthians chapter 1 and verse 19 to 21 मनशाची जाणवाय तू कितलेय शिक कितली PhD करतो ती खंयच्याय उपकाराना म्हणटा देवाचें उतर ऐका पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन हे आसा, पादाचेरीचें उतार न्ही पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जाणाऱ्यांची जाणवाय जाणाऱ्यांची जाणवाय हांव नाश हांव नाश करतलो करतलो आनी बुद्धवंतांची बुधवंत बुद्धवंताय म्हणटेल्यांची बुधवंत काय हांव व्यर्थ हांव करतलो. व्यर्थ करतलो बुद्धवंत आतां खंय आसा? बुधवंत म्हणटले खंय आसात फिलॉसॉफर खंय आसात हांगा अवस्थे वेळा हांव सांगता नावाडीक फिलॉसॉफर जीन पॉल सार्त फ्रेंच फिलॉसॉफर मोरताना ताणें म्हणलें उतार हे देवा तूं आसाय तर म्हजो आत्मा बाचाव कर जर तर म्हजे ते एक आत्मा आसा तर म्हणालो फिलॉसॉफर शास्त्री व्हडलो विद्वांस पूण ताका देवा विशयांत कांयच ताका वळख ना देवाची वळख ना आपणात एक आत्मा आसा म्हणलें ताका कळीत ना व्हडलो फिलॉसॉफर खंयच्या कर्माक मरतना म्हणली उतरां हे देवा तूं आसाय तर म्हजो आत्मा बाचाव कर म्हजे ते एक आत्मा आसा तर म्हणालो आनी मेलो सुण्या बरी देखून हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा बुद्धवंत आतां खंय आसात? बुधवंत म्हणलें आतां खंय आसात शास्त्री खंय पावला? शास्त्री PhD केल्ले खंय पावल्यात वाद विवाद वाद करतले. करतले विवाद करतले तर्क करतले हे आमच्या काळाचे विद्वान हे आमच्या काळाचे पंडित या विद्वांस खंय गेल्यात? खंय गेल्यात काल तांगा रितीर जाल्या उपरांत थोडी रावली उलोवंक हांवें सांगलें बायलांन कितलें उलोवन हे दोळपर्यंत 27 वर्सांनी देवाचें उतर अशें दिलां की आनी लोकांक अशें कळीत जालां जायत्यांनी तें आयकलां एकलो धैर्य घेना म्हजे मुखार येवन वाद करूंक विवाद करूंक या तर्क करूंक या म्हाका या देवाच्या उतरांचेर सवाल करूंक एकलो येवन येदोळ कित्याक देवाचें उतर सांगता खंय गेल्यात कित्याक ह्या संवसाराची या जाणवाय संवसाराची जाणवाय देवान पिशेपण म्हूण कण देवान सोडल्यानी पिशेपण म्हणून कण सोडला देखून ह्या संवसाराच्या जाणवायक हांव किंचित मोल हांव दिना कित्याक नासाक व्हरता ती तुका जाणवाय ह्या संवसाराची जाणवाय तुका नासाक व्हरता पोरी सांगलें तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 6:20 ह्या संवसाराची जाणवाय पडकिरी ह्या संवसाराची जाणवाय पोकळ म्हणटा देवाचें उतर ऐका 1 Timothy chapter 6:20 तिमोथी तुझे ताब्यान दिलां तें तुझे तबेन दिलां तें सत्रायेन सांबाळ. सत्रान तू सांबाळ जाणवाय म्हणल्या जाणवाय म्हणल्या त्या पोकळ पळय हांवें सांगूं ना देवाचें उतर सांगता जाणवाय म्हणल्या त्या पोकळ आनी फटकिऱ्या उलोवण्यांक आनी त्या पटकेऱ्या उलोवण्याक आनी तर्क वितर्कांक आनी जाणवाय म्हणल्या त्या तर्क वितर्कांक तुझे खान दांप. तुझे कान धांप म्हणटा देवाचें उतर देखून तो कोंग न्ही ते गाद आसा न्ही बुधवंतांक 3 कडे 3 तिरकोटे परतून देवाचें उतर सांगता कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत अवस्वर 3:19-21 1 Corinthians chapter 3 verse 19 to 21 जाणवाय विशयांत ऐका ह्या संवसारी जाणवाय विशयांत देवाचें उतर कितें म्हणटा ऐका कित्याक ह्या संवसाराची ह्या जाणवाय संवसाराची जाणवाय देवा हुजीर एक पिशे संवसाराची जाणवाय पवित्र पुस्तकांतली जाणवाय न्ही संवसाराची जाणवाय देवा हुजीर देवा मुखार तूं आनी हांव देवा मुखार उबे रावतना म्हजी आनी तुजी आमची झट्टी जाता कितलें शिकलाय म्हूण देव विचारिना कितले फावटी पास जालाय फेल जाला म्हूण तो विचारिना PhD जाल्या गी म्हूण तो विचारना कितले बूक बरयले म्हूण तो विचारिना कित्याक ह्या संवसाराची जाणवाय देवा हुजीर देवा मुखार देवा हुजीर एक पिशेपण पिशेपण सय कित्याक पवित्र पुस्तक असं म्हणटा पवित्र पुस्तक सांगता देवाचें उतर सत देवाचें उतर सत पवित्र पुस्तक सांगता कितें सांगता बुधवंतांक बुधवंतांक आपल्याच शिंत्र्यांनी आपल्याच शिंत्र्यांनी तो सांपडावन घालता. तो सांपडून घालतलो बुधवंत म्हणल्यांक तांच्याच शिंत्र्यांनी तो सांपडून घालतलो तांच्याच बुधवंत काय ते सांपडतले नासतले आणि त्यांचं पुस्तक परत सांगता बुधवंतांची चिंतना बुधवंत मनशांची चिंतना कितली पोकळ म्हूण सोमी बरो जाणा. बुधवंत मनीस एक दीस सांगाता मेळ्ळे ग्रेस्त बुधवंत बिझनेसमॅन सांगाता मेळ्ळे राती पार्टी केली पियेले गम्मत केले आनी वयल्या माळ्यार ते आसले आनी तांच्या बुधवंत काय ते म्हणाले देव ना देव म्हणलो ना हें पुरे पिशेपण हें पुरे मनशांनी केल्लें देवाक मनशांनी केल्लो देव ना म्हणून सकड ओप्पाले आनी घट्ट पियोन घोटून माझा मारन सगळी रात माझा मारून मागीर पंत्यार ते वयरतान देवान येताना एकलो निसरून पडलो आनी त्या दाळा निसरून पडताना म्हणालो ये देवा
निसरून पडताना ए देवा म्हणाल संकट ಬಂದಾಗ पळ्यांनी देखील आज भाव बहिणीनो याच्या पहिल्या वाचमान आम्ही ऐकता खरी बुद्धवन काय खरी जाणवाय खरें जिवीत खरो मोग खरी सकत खंय आसा हें जाणा जाय भाव बहिणी एझेकियलाच्या बुकांत अवस्वर 30 आणि 7 वळी 1 ते 14 एझेकियल चॅप्टर 37 वर्सेस 1 to 14 वयर कितें म्हणलां सुक्या हाडांचें दृश्य सुक्या हाडांचें दृश्य हाडां सुकल्यांत आनी आमी सुकल्या आमच्या हाडांनी आमच्या हाडां घटमूट आसात बरें कॅल्शियम आमी काणी येता न्ही आत्मीक हाडां आमच्या कुडीक धरून घेतात कशें एका बिल्डिंगांत स्टिलाचे रोड लोंगडाचे रॉड ते धरून घेतात तशें तुजी हाडां तुज्या कुडीन तुका धरून घेतात तुज्या मासाक तुज्या शिरांक तुज्या खातीक आनी तुज्या सगळ्या विसव्यांक तशेंच आमचे आत्मीक हाडां सुकल्यांत देखून आत्मीक बळ ना आत्मीक सकत ना आत्मीक सुटसुडाय ना आत्मीक जिणी आमची दळदळ जाल्या आता ऐका असल्या परिस्थितीत देखून हांगा आज तुम्ही समजाचे तुमची परिस्थिती कसली आसूं दी तुमची परिस्थिती कसली आसूं दी सोलवाल्यात निराश जाल्यात देदस्पर जाल्यात धरणीक शेवटाल्यात पातकांत पडून पडून कुसोन गेल्यात कसली परिस्थिती तुमची आसूं दी त्या परिस्थितीत हांव तुका उठोवंक शकलो आसा तुका निवार शकलो आसा तुका परत जिवीत दिवंक शकलो आसा कोण आनी कशें म्हणलें ऐका सर्वेस्पराचो हात म्हजेर आयलो हा त्या घडये सरस्पराक उलो मारा तूं देदस्पर जालाय कोणाक उलो मारीजे सर्वेस्पराक उलो मार आनी ताणें सर्वेस्पराच्या आत्म्या उदेशी म्हाका भायर व्हेलो पळया न्ही देव हें दाखोवंक कशी व्हरता रुजू करूंक कशी व्हरता आपल्या प्रवाद्या मुखांत सरस्पराच्या आत्म्या उदेशी आत्म्याचें प्रेरण देखून ह्या दिसांनी आमी सुरू केलां आदल्या हप्त्यात हांव न्हू हर एका शिकोवणाचो आसलें ती दैवीक प्रेरण तुमकां दिसाक 2 फावटी आमी धाडटा धाडिल्लें तरी तुम्ही परत नियाळ करचे सगळी शिकोवण आयकूंक तुमकां वेळ ना न्ही न्हीद येता न्ही ह्यो कोण आयकोवची उरिल्ल्यांची पुराय गाली 10 मिनटां 7 मिनटां सड्डी म्हळ्यार 15 मिनटां आजची 1.5 वर 2 वर कोणाक जाय जायत तेच्या मनांत आसा तुमच्या मनांत आसा देखून तो देव आमकां आत्म्या रुपार प्रेरण दिता देखून ती दैवीक प्रेरण डिवायन इन्स्पिरेशन आदल्या हप्त्यांत देवान म्हाका उगडापें केलें ल्हाना भुरग्यांक दिल्ल्या बरी दिया 10 वरार एक दिया 12 वरार एक दिया 2 वरार दिया 4 वरार दिया राती न्हिदोंगेच्या पयले पटे दिया देखून आमी सकाळीं हांव तुमकां हांव आनी क्रायस्टांत धाडनूच आसा आतां ऐका आत्म्या उदेशी देवाचे उतार म्हाका पावले म्हणटा एझेकियल म्हाका भायर व्हेलो आनी त्या उतरान म्हाका भायर व्हेलो आनी एका फालक्या मध्ये दवरलो आनी परिस्थिती दाखयली पालक्यान दाखयली देखून आजी तूं आनी हांव आमी पालक्यांत आसा हांगा आयिल्ल्या वेळार देवाचे उतार तुका आमकां दाखयता रेखल्या दाखयता आमी कसल्या पालक्यांत परिस्थितींत आमी आसा परिसरांत आमी आसा म्हणलें दाखयता देखून एझेकियलाक एक पालक्यान दाखयता देव ते फालके हाडांनी भरल्लें देखून जावं पळय तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत एक फालकें उदेलां कसऱ्या डब्या बरी डब्यांत पुरे कसरो आसल्या बरी तुज्या आनी म्हणजे आमच्या आत्मीक जिवितांत एक फालक्यांत आमी आसल्या बरी तुका बगता जावंक पुरो पथकाच्या कोणान तूं आसाय ह्या अनिस्कळपणाच्या त्या गुरयेंत तूं आसाय ह्या बेबदेपणाच्या त्या कुसाड्यान तूं आसाय ह्या दळदीरपणाच्या नालिसाच्या त्या फोंडांत तूं आसाय हांगा तुका आनी म्हाका आज देव दाखयता तें पालकें आनी त्या पालक्यांत कितें आसलें ते फालके हाडांनी भरल्ले आमच्या आत्मीक पालक्यांत कशें आसा म्हणल्यार आज आमकां कळटलें कित्याक आमी आसल्या पालक्यांत आसा हाडांनी भरिल्ल्या त्या पालक्या बरी आसा आनी त्या हाडांक ऐका ती हाडां तांचे मध्ये ताणें म्हाका भोंवडयलो हाडां व्हड संख्येन फालक्यान पडोन एक दोन हाड न्ही व्हड संख्यान ती हाडां पालक्यांत पडोन पडोन आसली आनी ती सारकी सुकल्ली
आमची आत्मीक बाय सुकल्या तर आमची आत्मीक जीण ह्या हाडां बरी जाल्या तर त्या परिस्थितीन ती देव तुका आनी म्हाका कितें करूंक शकता पळया बाब. तुमकां हांगा निराश करूंक हाडूं ना भियेनाकात. निराश जाल्ल्या तुका चलवाल्ल्या तुका देजस्पद जाल्या तुका कधी बेजारांत आसल्या तुका आज देव कितें करूंक शकता म्हणलें दाखोवन दिवंक तुका आनी म्हाका आमकां हाडलां. ती हाडां पुर्ती सगळीं सुकुल्लीं आनी त्या परिस्थितींत एजेकियेलाक एक उतार येता. कितें न्ही ताणें म्हाका म्हळें, सरस्परान ताका म्हळें मनशा पुता, ह्या हाडांक परतून जीव येत तर काय? ह्या परिस्थितींत न्हू भायर येवन साध्य गी म्हणलें सवाल तुमकां आसा जावं पुरो. ह्या हाडांक परत्यान जीव येत गाय. त्याच भाशेन तुज्या म्हज्या आमच्या सोलवल्ल्या जिविताक, निराश जाल्ल्या जिविताक, सुकल्ल्या जिविताक, नासल्ल्या जिविताक, पत्की जिविताक, ह्या काळोखी जिविताक परत परत जीव येत गाय. जीव येत गाय. खंडीत येता. नाका जाल्ल्यांक, समाजान तिरस्कार केल्ल्यांक आनी खंयसर पडून कुसतल्यांक वेचीक पुता बरी दुकरां सांगत असलेल्यांक तुमी हाडा आनी पळया. ह्या हाडांक जीव येत गाय. हांवें जाप दिली, सर्वेस्परा देवा, तें तूं जाणाय. तुमी म्हणटात न्ही ना कशें येवचें वो गेला आनी कितें सगळो गेला हाका सोडा आनी वो बरो आनी वो बरो. तुमकां तो बरो जायना, डाक्टरांक तो बरो जायना, कोणाक तो बरो जायना, सोम्याच्या हातांत पडून तो बरो जाता. सगळो ताकाच ह्या तिकाच ती या तो सरस्वतीच्या हातांत घालून दी. कितें करूंक शकता पळया देव. पूण संपूर्ण तरान संपूर्ण तरान. पण हांगा एजेकियेलाक खबर ना. एजेकियेल म्हणालो, सर्वेस्परा देवा, सरस्परा देवा, तें तूं जाणाय. तूं जाणाय. ही हाडां सुकल्यांत फालक्यांत त्या सिमिस्त्रीन बांय आसता त्या बांयत आमी पुराय हाडांक घालतात न्ही. सगळ्यांच्या हाडांत ही सुकोवन कुंभ जावन वतात. त्या हाडांक जीव येत गाय. एजेकियेल म्हळ्यार सरस्पर तूं जाणाय. कित्याक? तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें, ह्या हाडांक प्रवाद कर. पळया न्ही देव फरमायता. ह्या हाडांक सुकलेल्या हाडांक कुंभ जाल्ल्या हाडांक एजेकियेलाक देव म्हणटा ह्या हाडांक प्रवाद कर आनी तांकां सांग, आनी तांकां सांग, सुक्या हाडांनो, सर्वेस्पराचें उतर आयका. उतर आयका. सुक्या हाडांनो, सुकलेल्यानो कितें आयका, सलवल्ल्यानो कितें आयका, बेजारांत आसल्यानो कितें आयका, पिड्यांत आसल्यानो कितें आयका, दुस्माच्या हातांत सांपडलेल्यानो कितें आयका, अस्कत जाल्ल्यानो कितें आयका, पातकाच्या कोणांत न्हिदलेल्यानो कितें आयका. आनी पळया देखून खंयच्या परिस्थितींत कोणी आसूं दी, जर तो या ती कुशी व्हरता, सरस्पराचें उतार आयकूंक परत तो नवो जाता, जिवीत जोडता. आनी तुमचे वरनी, म्हजे वरनी, आमचे वरनी चड तो देवाक मोगासो जाता. देखून सरस्परा एजेकियेल म्हणटा ह्या हाडांक प्रवाद कर आनी तांकां सांग, सुक्या हाडांनो, सुक्या हाडांनो, सर्वेस्पराचें उतर आयका. सुक्या हाडांनो, पातक्यानो, निराशे जाल्ल्यानो, सलवल्ल्यानो, ह्या दुस्माच्या हातांत सांपडलेल्यानो, ह्या सगळो कितें म्हणटा तो बरोसो बावट पतीन विश्वास सांडलेल्यानो, सर्वेस्पराचें उतर आयका. खंय व्हरनाकात, कावन्सिलिंगा व्हरनाकात, कांय जायना. सरस्वतीचें उतार आयका आनी पळया कितें जाता म्हणून. ह्या हाडांक कितें जाता तेंच सरस्वतीचें उतार आयकलेल्यांक कितें जाता. सरस्वतीचें उतार आयका. ह्या हाडांक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, देवाचें उतार कोणाक तुमी दिता जाल्यार देवाचें उतार दिया. सौम्या तुजें उतार जेवे दिता,
जेवेता वाट म्हजे वाडायता धैर्य देता बळ दिता सदा बाळता जेवेत मोजे सुफळ सुकलेल्या हाडानो सर्वेस्परचे उतार ऐका आणि ह्या हाडांक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा तुमकां सुकलेल्या हाडांक जीवनांतलेल्या हाडांक कुंबुजलेल्या हाडांक सर्वेस्पर देव सांगता कितें सांगता हांव स्वास तुमचे भितर सरासो करतलो हांव म्हजो स्वास तांचे भितर सरासो करतालो आतां तुजे भितर म्हजे भितर आमचे भितर मनीस जाल्यार हर एकल्या भितर कोणाचो स्वास आसा आमी वाचता न्ही जेनेसीस चॅप्टर 2:7 उत्पत्ती ग्रंथा 2:7 तेन्ना सर्वेस्परा देवान दळणीचे मातयेचो मनशाक केलो धन्यच्या मातयेचो सरस्वती देवान मनशाक केलो आणि ताच्या नाकाच्या फुडांनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास जिवाचो फुंकलो. श्वास पुंकलो आणि मनीस एक जीवो प्राणी तरी जालो तूं आनी हांव आमी जीव आसा कित्याक सरस्प्रसो श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो मनशाची खोड धरणेची माते पूण घेता ते रूप देवाचे हाती मनशाची कूड धरणेची माती पूण घेता ते रूप देखून मातयेंत मनशाक केलो पूण पळया जेन्ना सरस्वतीचो श्वास ताजे भितर गेलो मनीस एक जीव प्राणी जालो आपल्या सारक्या सरपायेच्या मनशाक देवान रचलो धरणेची माती काडून मनशाक ताणे ताच्या नाकाच्या पोडांनी जिवा श्वास पुंकलो मनीसातांनी जायकी जीव प्राणी जालो जीवासा तुजे थंय जीवासा म्हजे थंय पण जेवेत ना आमचे जेजू आयला जिवे जावं जेजू आयला वसवाट जावं जेजू आयला आमकां सोडका दिव जेजू आयला जिवेत जावं जेजू आयला वसवाट जावं जेजू आयला आमकां सरस्परान कितें म्हळें का एजेकियेलाक ह्या हाडांक सर्वेस्पर देव अशें अशें म्हणटा हांव श्वास तुमचे भितर हांव सरासो श्वास करतलो तुमचे भितर घालतलो आणि तुमकां जीव येतलो हेंच उतार आज देव तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक दिता बाबाट सांडलेल्यांक बरवसो सांडलेल्यांक विश्वास सांडलेल्यांक ह्या संवसारांत आनी वाट ना दोरी सोदतेल्यांक बांय सोदतेल्यांक या न्हंय सोदतेल्यांक सरस्वती देव आज आनी जायते फावटी सांगलां साबार लोक सरस्पर येवन ताका उलो मारच्या बदलाक देदेस्पर जाता आनी वचून जीवघात करता अशें म्हणटा म्हजो श्वास हांव तुमचे भितर घालतलो आणि तुमकां जीव येतलो तुमकां जीव येतलो आमचे थंय जीव आसा हांगा 5 दीस रेतीर केल्ल्यान कळीत जालां सुरच्या दिसा जीव आसलो पण 5व्या दिसा जीव आसा हांगा कितें घेवन गेल्यान ती जिवीत घेवन गेल्यात आनी आज परत धांवन येयल्यात जायतीं वस्ती रेतीर केली सुमार जाणांक आज परत आयल्यात 5 दीस केल्ले न्ही कित्याक परतून येजे म्हणून घरा बसोंक नात कळना तांकां जीव आसलो पूण आतां कशें मेळ्ळां देवाच्या उतार देता नवे जिवे ओथरांत आसा सतानी ओथा जावन आसा दैवीक सखत उतार करतात उतार देता नवे जिवीत उतरांत आसा सतानी ओथा जावन आसा दैवीक सखत उतार करता जिवीत उतार कोणाचे उतार बापाचे उतार देवा उतार सर्गीचे उतार सस्नार उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे खंयचे उतार न्ही
तुझे इश्टांचे उतार ओडल बाबा विक्रमान कितले बरे घन सांगला तुझे इश्टांचे उतार या टिचरांचे उतार आवय बापूचे उतार मालगड्यांचे उतार या खंयच्या सेवाकाचे उतार न्ही ते आमकां जिवीत दिना कोण आमकां जिवीत दिता देवाचे उतार देवाचे उतार दिता ते आधार पळतेल्यांक मेळटा जिवी सरगार देवाचे उतार दिता ते आधार पळतेल्यांक मेळटा जिवी देवाचे उतार आज बेजार पावू नाकाच तुम्ही जायतीं जाणां कळनासतना येतात आमकां आयकतात आनी तुमची जानवां आयकल्ली जानवाय मात आमचे जानवां आयकल्ली जानवाय गी खाली आमकां आयकून तुमी गेल्या पावाना भावा भयणीनो आमकां आयकल्ल्या प्रमाणे फाटी वचून परत परत पवित्र पुस्तक वाचून तुमी आंतू आसली जानवाय आंतू आसलें जिवीत आंतू आसलो मोगू आंतू आसलो उजवाड आंतू आसली सकत आंतू आसली कुरपा आंतू आसली काकळूत आंतू आसले सक्कड गुट मिस्तर सतां तुमी जाणा जायचे कशें पळय क्लासींत टिचरांनी शिकयलें मात्र आमकां पावना घरा वचून आमी परत शिकतांक ना ह्या टिचरांनी सांगलें आमकां समजूंक ना ट्युशनाक वचून आनी कितें सडीत मापन कितें म्हणटा समजोवच्या रितीन शिकतांक ना मात्र न्ही आतां तुमच्या मदींच तुमी जाणात आमचे बहीण दिव्या आसा ताका जायतीं जाणां ताजी सांगाती न्ही क्लासमेट्स ताका फोन करून ताजे कडेन विचारतालीं एकामेका ती शिकतलीं की ना आज पण देवाचे उतार ह्या पर्यंत कित्याक आमी शिकना देखून हांव देवाचे उतार दिता वय हांव वाचून नियाल करता वय पूण हे भाव दितना हांव कित्याक बसून आयकता सुखान आसतना त्या बिगजेचेर जावन म्हजी शिकोवन ह्या भावांची शिकोवन आमी सक्कट बसून सुखान आसतना आयकता आनी त्या वेळार फोना आयल्यार हांव काडूंक वचना अर्थ वो खाली आमची शिकोवन आयकून गेल्या पावना तुमी होमवर्क करूंक आसा तुमी वाचून नियाल करूंक आसा पवित्र पुस्तकाची उतर सदांच तुज्या ओडो सांगला मग द्वितीय नियम आवस्वर 6:4-8 बाबा विक्रमान ओडो सांगला तुमकां पवित्र पुस्तक हें तुमच्या वंटार आसा म्हळ्यार साबोन दवरनाकात आज 6 जाणांक संवय आसा राती न्हिदतना पवित्र पुस्तक उशा बदलाक पवित्र पुस्तक दिवन तकली दवर कांय येना अंतले भितर येना भियेनाकात आज 6 जाणांकी संवय आसा पवित्र पुस्तक माथ्या पोंदा दोन न्हिदतात येता गी आनी तूं आसली जानवाय तुमच्या भितर येता गी परीक्षे वेळार तेंच करा न्ही तुमचो नोटबूक माथ्या पोंदा दोन न्हिदा न्ही दुसऱ्या दिसा बरोवंक वसा बरोवंक जाता कितें म्हणटा द्वितीय नियम आवस्वर 6:4-8 ऐक इस्रायला आयकोंक जाय आतां आमी गायले न्ही भावा भयणीनो ल्हान व्हड्डानो मेळूंक येया हांसून येयात नासून येयात आयकोंक येया हांसून येयात नासून येयात आयकोंक येया आयक ताचें आयक हाचें आयक तांचें आयक आयक कोणाक आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुताक आयका तुमी देवा बापा सर्गेंत हांव तो उलयला आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुताक आयका तुमी देवा बापाक आमी सांगचें न्ही देवान सांगलां बापान सांगलां वो म्हजो पूत वो म्हजो मोगाचो पूत ताका तुमी मार्कस वांजेला वचून 9:7 कितें म्हणटा मार्क चॅप्टर 9:7 तितल्यार एक कुपान तांचेर दांपण एका घालें कुपान तांचेर दांपान घालें आनी कुपान तावन एक ताळो आयकलो कुपान तावन एक ताळो ताणें आयकलो हो म्हजो ओ मोगाचो म्हजो मोगाचो पूत ताका तुमी आयका वळ्या न्ही बापूच सांगता आयका ताका देखून हांगा हे द्वितीय नियमांत आयक इस्रायला म्हजे परजे विंचून काडलेले परजे आयक देखून तुमी हांगा येतात आयकोंक हांगा येतात तुमी आयकोंक आयकोवचें गरजेचें आयक इस्रायला सर्वेस्पर एकलो सामसो देव आयकल्ल्या सारकें आयका सर्वेस्पर 4 जाण न्ही आमी इतलें आयकल्ल्या उपरांत तुमच्या डिपीचेर कित्याक दुसरे येतात सर्वेस्पराच्या जाग्यार एकलोच सर्वेस्पर एकलोच तुजो म्हजो आमचो देव
सगळ्या तुझ्या काळजान देखून मागीर आमकां आयको मेळटलें हेच्या शुभ वर्तमानांत हे सत जाणा जाल्या शिवाय सगळ्या काळजान तूं ताजो मोग करूंक सकाळनाय. एकल्याक तुवें स्विकार केल्या शिवाय ताजो मोग करूंक तूं सकाळनाय. एकल्याच्या जाग्यार तुका दोग घोव आसात एकच सारके तूं मोग करूंक सकाळनाय. एकल्याच्या जाग्यार तुका आनी एक बायल आसा तूं मोग करूंक सकाळनाय. हें तुका म्हाका आमकां कळटा. एकलोच सरस्पर सगळ्या तुझ्या काळजान देखून त्या सरस्पराक एकल्या खऱ्या निजा सरस्परा देवाक सगळ्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळे तुझे सक्तेन सगळ्या तुझ्या सक्तेन सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो मोग कर. आज ही जन्म हांवें पवित्र पुस्तकांत आपणायल्या देखून खऱ्याक निजाची खरी वळख ह्या पवित्र पुस्तकांत म्हाका मेळ्ळ्या देखून देव एकलोसो म्हणून हांव वळखला देखून सत मानता देखून सगळ्या काळजान हांव ताजो एकल्याचो मात्र मोग करता. सगळ्या मनान हांव ताका वळखता. सगळ्या सक्तेन हांव ताची सेवा करता. सगळ्या आत्म्यान हांव ताका विश्वासी रावून आसा. आनी कोणाक ती समजूनी ना तांकां एका दिसाक एक एकलो देव आसा. कोणाक हें सत कळीत ना तांकां एक एक दीस एक एकलो देव आसा. एक एक दीस एक एकल्याचो मोग करनासात. एक एक दीस एक एकल्याची सेवा करनासात. आनी एक एकल्याक एक एक दीस ते विश्वासी रावून आसात. हें जन आसा आनी हें उतार देवाचें उतार आतां मुखार आयका. ही उतरां हें सत वो गोटू वो मिस्तेर ही जानवाय आज हांव तुका फरमायता आज हांव तुका सांगता फरमायता ती उतरां ही उतरां ह्या उतरांत आसा जानवाय. उतरांत आसा जानवाय. तसं म्हज्या कंतरांत तुमी आयकलां न्ही. उतरांत आसा ज्ञान आनी जानवाय. उतरांत आसा कोरी सोसनीक ओथा दावंडायता तुजी आळसाय. उतार हाडटा सर्वांक कुशलाय. उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीत उतार. ही उतरां देखून हांगा तुमकां उगडापेन जालें सत. उतार म्हळ्यार ती सतां ते मिस्तेर ते गोटू ही जानवाय. कितें करचें तुवें तुझ्या काळजान कोसोन दवर. काळजांत कोसोन दवर. काळजांत आसोन दी ती केन्नाय तुवें ती जानवाय तुवें काळजांत आसा जाल्यार कोणाय मुखार ती तुवें उपयोग करीत. आनी ती बुकांत आसा जाल्यार तुवें बुकांत सोदिचें पडटा. तुज्या मेमोरींत आसा जाल्यार मेमोरी उक्तीकन सोदिचें पडटा. देखून हांवें जायते फावटी सांगलां गोंयकारांक भावांक बरें कळटा देवाचें उतर म्हजे भितर. देवाचें उतर म्हजे भितर काळजांत बाळगून दवर. आनी तुझ्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. काळजांत आसतना म्हजी व्हडली माय म्हणटाली न्ही कितें तें सांग म्हाका एक एक देव एक आत्मो एक बाबाट. खंय आसलें बुकांत आसलें काळजांत आसलें तिच्या. आज म्हज्या बुकांत आसा की काळजांत आसा. कितलीं वर्सां जालीं 60 आनी 1 वर्स आतां. म्हजी माय व्हडली माई केदार शिकयलें म्हाका ल्हान भुरगो आसतना. तिच्या काळजांत आसलें जेन्ना हांवें आयकून म्हज्या काळजांत दवरलां जुनी आसा की ना. काळजान बाळगून दवरा ही सतां. काळजान बाळगून दवरा ही जानवाय. काळजान बाळगून दवरा हें सगळें. काळजान बाळगून दवरचें मात्र न्ही. तुझ्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. तुका इतल्या तुज्या इतल्या कितें दवरी नाका. कशी आमची म्हालगडी अशी आमकां शिकयतालीं सतां. जायतीं सतां अशीं शिकयतालीं भुरग्यांक. आमच्या भुरग्यांक आमी कितें शिकयता. वडोल भाव विक्रमानी सांगलां कितें दिता खंय धाडटा. आज हेच तुवें हांवें आमी जोडी जाय बाळगून दवरी जाय मात्र हेरांक हांवें सांगात जाय मात्र न्ही. परत परत तुज्या भुरग्यांक सांग. तूं घरान बसोन आसतना पळय आनी की एकाच जाग्यार म्हणना बसोन आसतानाय सांग. घरांत बसोन आसतना वा वाटेर सोलोन या आसतना आनी कोणा सांगता एमोसाच्या वाटेर पळय तो चलोन आसतना एकामेका उलोवन आसले वाटेर चलोन आसतना तूं न्हिदताना वा न्हिदोंक वेताना वा उठताना वय न्हिदताना जायतीं भुरगीं तुमची निदानान म्हणून तुमी कितें गी लल्ला बेगी काल्यांक जोकाळी गी आनी कितें सांगून न्हिदे न्हिदे म्हणून बरें लाग देवाचें उतर दिलें बेगीन न्हिदतात. बेगीन गे पळया तुमकां न्हीद येना जाल्यार देवाचें उतर वाचूंक सुरू करा बेगीन न्हिदतात. न्हीद हाडची कोणें हांगा वाशी नासतना तुमकां न्हीद येता खंय. तुमकां डाक्टराची वचनाकात गुळयो हाडूंक न्हिदेच्यो. वय
एक शिकवण घालूंक सुरू करा. म्हजी आनी ह्या भावांची कोणाची शिकवण आयकून सुरू करा. 5 मिनटांनी तुका न्हीद येता आगी पळया. तू न्हिदताना वा उठताना सकाळी उठता नाही देवाची उतार विडास का न्हू. जेजू तुम जाऊन तुझं तितले म्हणून तरी उठणे. तू सकाळी उठताना ती तांकां सांग. सांग मेळिल्ल्यांक सांग. आयकोन दित या ना आयकोन दित विसो म्हळ्यार वण्णी. तू हालेलुया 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 म्हणटाना ती आयकनासतना रावन दित. तांकां सांग ती तुज्या हाताक एक कुणा कशी बांद. हाताक बांद कोणा तशी बांद. कित्याक बांदीचे आतां ते राबाब थोड्यांक ते स्टायल जाला स्टायली का ते बांदिनाका. आमच्या वाहनाचे ते देवाचे उतार घाला एक ग्लोरी टू गॉड मग प्रेज स्टायली का तेच न्ही. परत तो तेच 13 तारखेर न्ही ओके 14 तारखेर म्हाका हांगा मुल्की मसा वसाचें पडलें. फाटी येता येतना हांगचो व्हडलो पुरचांव सगळो रोड ब्लॉक केला. 1 लायन न्ही 2 लायनी 4 लायनी. आनी ताच्या मुखार तांची वाहनां. पूण म्हज्या कारार 1 in Christ आशिल्लें. मुखार कितें आसा आनी फाटल्यान ग्लोरी टू गॉड आसा. सगळ्यांक कळ्ळें वो कोण म्हणून. हांव येता येताना थोडे तरणाटे तांकां वळख मेळिल्ली विग्गी विग्गी ट्राफीक म्हाका क्लियर करतात. हांव कोणा सांगत आसा देखून पळ्यांनी परच्या 14 तारखेर जाल्लें घडीत ना जाल्यार थंय तर हांगा येवंक 1 वर लागता जाल्लें. हांव येता येताना म्हज्या मुखार खंयच्यो गाडयो येनातल्यो. हांव येता येताना फाटीं पळयल्लें 1 in Christ पळयलें म्हाका पळयल्लेंच गाडी पळयल्लेच वेगळी वेगळी ट्राफीक क्लियर करून म्हाका वचून दिली. पोलिसांनी ट्राफीक क्लियर करून वचून दिली. हांव कितें सांगूंक सोदतां ती तुका उडासा काडच्या बरी जावं दी. थोड्यांक जावं परो 1 in Christ म्हूण घालूंक तितकी भिरांत. हांव सम्या कोटला म्हणून धैर्यान सांगूंक भिरांत. देखीन आमच्या 3 वाहनाचेर सोडल्यार कोणाच्या वाहनाचेर हांवें येदोळ पळोवंक ना. 1 in Christ म्हणून तातूंत अर्थ आसा भाव भयणीनो. तातूंत एक मेसेज आसा संदेश आसा. हांव कोणा समें कोटलां म्हळ्यार अर्थ तुज्या हाताक बांद आनी तुज्या कपालाचेर एक शृंगार कसो उमकाळाय. वय श्रंगार उतरां असो जावं दी. कपालाचेर म्हळ्यार तुका हांगा एक बायबल बांदून वचनाका तुमी. कपालाचेर श्रंगार म्हळ्यार देवाचे उतरांचो पर्जळ तुजे थंय. हांवें सांगलां न्ही म्हजे देवा लागीं उलयल्या वरी सिनाय पर्वत देवान येता कितें जालें ताजे मुखामळ तुज्या कपालाचो श्रृंगार जायचे देवाचे उतार तूं नियाळटाय ते पर्जळटा. चाखोन पळय तूं आयकोन पळय तूं कितली मधुर ती बोरी कभार. गॉड सांताची ती कितली रुचीक खंय मेळची ना केदीस खंयच्याय जाग्यार. म्हळ्यार आज म्हजेर पर्जळ देवाच्या उतरांचो म्हूण तुवें तुज्या कपालार तो पर्जळ तो उजवाड हेरांनी पळयचय. देवाच्या उतरावरीन तूं पर्जळटाय. देवाच्या उतरावरीन तूं उजवाडटाय. देवाच्या उतरावरीन तूं आज काळो कोतान उजवाडाक आयलाय. कित्याक कीर्तन 119 वळो 103 कितें म्हणटा. Psalm 119 verse 103 कितें म्हणटा. तुजी बसावणी म्हजे जिबे कितली मधुर म्हज्या तोंडाक मोवाप्रा चड गोड. पळया न्ही देवाचे उतार आमी वाचता आमकां गॉड जाता. देखून तो वडलो तुज्या तोंडार आसो म्हळ्यार तोंडांत आसो म्हळ्यार तो मधुर या तेन्ना आमी वचना एजिकेलाच्या बुकांत वचो 3 वळटावन 3 एजिकेल चॅप्टर 3 वर्स 1 to 3 एजिकेलाक देवाचे उतार आयले आनी पयलें ताका सांगलें सरस्प्रा देवान वो कवळो घे आनी खा. हांवें तो केलो म्हज्या तोंडान तो कितें जालो ऐका. ताणें म्हाका म्हळें मनशा पुता तुका दिलां तें खा. तुका दिला तो खा. हो कवळो खा आनी उपरांत वचून इस्रायलाच्या घराण्या कडेन उलय. हांवें खाली हांगा रितीत जाल्या उपरांत सांगलें पयले पटी 2000 इसवेन जेन्ना हांव कोंकणींत तो पवित्र पुस्तक आयलो ताच्या पयल्यांत हांवें सुरू केल्या आतां रित्यो दिवंक कोंकणींत 1995 इसवेंत हांव कोंकणींत ह्या परी देवाचे उतार गुंडायन आनी देवाच्या उतरांत जिवीत आसा. देवाच्या उतरांत सतां आसात मिस्तेर आसात गुट आसात. देवाच्या उतरांत सगळें कितें उजवाड आसा मोग आसा आनी सगळें आसा म्हूण दाखोवन दिल्लें.
आतां थोडे इल्ले दितात आनी थोड्यांनी काल सांगलें म्हाका तो आनी इल्लें सुरू केलां दिवंक आतां कोणी आयकनात कित्याक म्हळ्यार खाली वाचतात आनी दवरतात ताजो नियाळ दिनात म्हणून. देवाचे उतार आमी खायत जे भाव बीन घेताना पळय कशी आमकां रूच लागता बरें करून दिलें चॉकलेट कितें बरी गिळटात की तोंडांत परतून परतून आनी थोडी आतां दन कित्याक एकच बडे केल्यार कितें जाता देवाचें उतार अशें कित्याक खायना आमी. आतां हांवें अशें दाखयलें म्हणून पवित्र पुस्तकांनी लेवा नाकात. अर्थ वो ते वाचून नियाळ करचो मात्र न्ही तांतलो अर्थ तांतलें सत मानून घेवचें तांतलो स्वाद मानून घेवचो उजवाड आमी घेवचो. देवाच्या उतरांत आसा उजवाड तेच 10 वरांत किर्तन 119 वळ 105 तुझे उतर तुजें उतार म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो. उतार तुजें सोम्या दिवो म्हज्या मेटा प्रकाश पांखून म्हज्या दिसपट्ट्या जिवनान. हालेलुया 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 हालेलुया. वास कितें मरेलां किर्तन 119 वळ 105 तुझे उतर तुजें उतार म्हज्या पावलांक दिवो म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो. उजवाड म्हज्या वाटेचो. देवाच्या उतरांत आसा उजवाड जिविताचो उजवाड सताचो उजवाड मोगाचो उजवाड कुरपेचो उजवाड जन्म्याचो उजवाड सर्गीचो उजवाड. देखून तो उजवाड तुमी पळयना म्हणून वचून ससो अधिपती कितें करता तुमची मनां कुडे करता तुमचे दोळे कुडे करता. आमी वचता कोरिंथीकांना पयल्या दुसऱ्या पत्रांत वचपा 4 वळ 4 2 Corinthians chapter 4 verse 4 कोरिंथीकांना पयलें दुसरें पत्र वचपा 4 आनी वळ 4 ह्या देवाच्या उतरांत उजवाड आसा. तुका आनी म्हाका सर्ताच्या काळोखांतून उजवाडाक हाडची सकत आसा. देखूनच पण वो उजवाड तुमी पळयनाय म्हणून वो उजवाड देवाच्या उतरांत आसलो तुमी आपणायनाय म्हणून कितें जाता ऐका सुवार्तेचो उजवाड. सुवार्थेंत आसा कितें सुवार्थेंत आसा कितें पळया न्ही उतरांत आसा ज्ञान आनी जाणवाय सांगू ना हांवें उतरांत आसा खरी सोंसणीकाय उतार धांवडायता तुजी आळसाय उतार करता सर्वांक खुशालाय. हांगा तुमी खुशाल बरी जातात की ना देवाचें उतार आयकता ना खुशाल बरी जाता की ना. हांव खुशाल बरी जाता देवाचें उतार दितानाय खुशाल बरीत आयकतानाय खुशाल बरीत वाचतानाय खुशाल बरीत. आतां ऐका सुवार्तेचो उजवाड. सुवार्थेंत आसा उजवाड तो सुवार्थेचो उजवाड. तांणी पळयनाये तांणी म्हळ्यार तुमी पळयनाये म्हणून जोडिनाये म्हणून आपणायनाये म्हणून ह्या संवसाराच्या ह्या संवसाराच्या अधिपतीन काळोखाच्या अधिपतीन सैतानान देवसारान तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात. देवसाराक नाका उतार परगट जाल्लें कित्याक उतार परगट जाल्यार कितें जाता तुमकां कितें मेळटा जिवीत मेळटा सत कळटा मोग लाभता कुरपा लाभता काकलोत लाभता जानवाय मेळटा सकत मेळटा मात्र न्ही पवित्र आत्मा तुमचे थंय येवन जी येता त्या दाळा सैतानाक लागीं येवंक अवकाश पळ्यांनी. देखून उतार म्हणलें आपलें आमी वचता माथेवाच्या वांजेलांत वचवर 26 वळ 14 मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 14 सोर लोकांक देखून तुमी काल आयकला पावना बावीन तुमी वचून जाणा जाल्यार पावना अरे राणी हर एकल्याने जाणा जायचे देखून कितें कर असं ऐका मॅथ्यू 24 वर्स 14 आनी सोमेस्त परजांक सत कळीत जावचे खातीर सत कळी जावचे खातीर राज्याची ही सुवार्ता राजाची सर्गीच्या राजाची ही सुवार्ता सगळ्या संवसारार परगट जातली. सर्वांक उजवाड मेळायचं जाल्यार सुवार्ता परगट जायचे भाव बहीण सुवार्थेच्या कामांत भागीदार जाया. देखून त्या अवस्थेर वेळार हांवें आनी थोड्यांक अवकाश करून दिलो. बाबा विजयानी पयली ताजी शिकोवन दिली बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली. मात्र न्ही आमच्या बाबा रिक्षान आयलो तो म्हणालो हांव प्रेज एंड वर्शीप कंडक्ट करता म्हणून. मात्र तो आनी ताजी आवय ऐकला 5 दिसांक विनोवन सकाळी येवन रात पर्यंत ते आसली. मागीर हांवें दुसऱ्यांक सांगलें आतां आमीच तांकां करचें म्हणना तुमी या मुखार ह्या सुवार्थेच्या कामांत भागीदार जाया.
तुमकां दिल्या देण्या मुखांतर, तुमकां दिल्ल्या त्या जन्मा मुखांतर. कोणाक न्ही, कोण आयकूंक कशी व्हरता तांकां. देखून कितें वाचलें? आणि सोमेस्त परजांक सत कळीत जावचे खातीर राज्याची ही सुवार्ता सगळ्या संवसारार परगट जाते. आणि तू सत आसा भाव म्हणे, सत. जोनच्या वांजेलांत वचवर 8 आणि वळ 32 कितें म्हणटा? जॉन चॅप्टर 8:32 सत तुमकां सुटका दितले. कोण? शीत न्ही. शीत आमकां सुटका दिना. शीत आमकां मोठी करता आनी आमकां शुगर चडयता. कोण आमकां सुटका दिता? ऐका, तुम्ही सत जाणा जातल्यात जॉन 8:32 तुम्ही सत जाणां जातल्यात आणि सत तुमकां सुटका दितले. कोण तुमकां सुटका दितले? देखून तू कन्नडांत ह्या पवित्र पुस्तकाक कितें नांव? सत्य वेद. सत्य वेद. स्वतान बरला, मोगान बरला. पवित्र पुस्तक लव लेटर ऑफ गॉड. कोणी तुमकां मोगाचें लेटर बरोवंक ना जाल्यार, मोगाक आशेता जाल्यार देर इज वन लव लेटर. हें जावन आसा देवाचें मोगाचें, मोगान बरलेलें उतर, लव लेटर. देवाचो अपरिमीत मोगांत वांटापून आसा. सासनीक मोगान हांव तुमकां लालयतां. ना गी फिलिपिकारां बरोवन पळय, अवस्वरी 1:8 सांग पावली म्हणटा न्ही, तो मोग ताणें पवित्र पुस्तकांत आपणायलो. मोग म्हळ्यार देवातान ताणें आपणायलो आनी तो पवित्र पुस्तक हेरांक दिता. तो कितें म्हणटा फिलिपिकारां बयल्या पत्रांत अवस्वरी 1:8? जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान मोगान भरला. जेजू क्रिस्ताच्या मोगान हांव तुमकां कितलो लालयता हांव तुमकां कितलो लालयता, उंडेता, आशेता. म्हणलें देवूच जाणा. हांव तो असो मोग, पयले असो मोग मागीर तुमकां आयको मेळटलें. वो मोग आपणायल्या मात्र आमी देवाचो मोग करूंक शकता, पयले असो मोग करूंक शकता. कोणाक देवाचो मोग अनुभव जावना पवित्र पुस्तकां मारी पावता ते देवाचोय मोग करूंक शकनात, आपणाचोच मोग करूंक शकनात, पयले असोय मोग करूंक शकनात. पूण देवाचो मोग जोडूल न्ही. पवित्र पुस्तकां मारी देवाचो उतर वाचून देव मोग म्हणून वळखाल्ली आनी तो मोग आपणायल्ली. देवाचोय सगळ्या काळजार म्हणून शक्तीन आत्म्यान मोग करतात, मात्र न्ही आपणाचोय मोग करतात, मात न्ही हेरांचोय ती मोग करूंक शकतात. आतां पाटी सुकलेल्या हाडांक खंय सोडलां तुवें आतां? हांव तुमचेर शिरो घालतलो. पळया न्ही गी, ताचे पयलें श्वास. हांव स्वास तुमचे भितर सरासो पयले करतलो. श्वास येताना देवाच्या उतरां मुखांतर श्वासार पर आत्म भितर येताना सुकलेल्या हाडांत परिवर्तन जाता. आनी पयलें परिवर्तन कितें जाता? सुकलेल्या हाडां वयर आणि तुमकां जीव येतलो. जीव येतलो. हांव तुमचे शिरो घालतलो. जीव आसा तर मागीर देव आपशंत तुजो शिरो घट करतलो, तुमचेर मांस वाडाशें त्या करतलो. शिरामध्ये मांस घालतलो. हांव तुमचेर खात दमतलो. मांस आसा, शिरो आसा, तर हाडांय घट जाल्यात, जिवान भरल्यांत, देखून तुमचेर खात परजलची खात घालतलो. प्लास्टीक सर्जरी चिंती नाकात. देव बरें करून प्लास्टीक सर्जरी करता म्हणून न्ही गे. डॉक्टरांची प्लास्टीक सर्जरी कांयच न्ही देवाच्या उतरा मुखार. सुकलेल्या हाडांक देवाचे उतार दिवन जीव दितलो. जीव तुजे भितर आयिल्ल्या जाल्यार शिरो घालतलो, शिरांचेर मांस भरतलो, मांसाचेर हांव खात दमतलो आणि तुमकां स्वास दितलो. आनी हांव तुमकां श्वास दितलो आनी म्हणटलो आणि तुम्ही जियेतल्यात. तुमी जियेतल्यात. आज तो श्वास देवाच्या उतरा मुखांतर तुजे थंय आयला तर आमी जियेतल्या. आमी वाचता जोवाच्या वांजेलांत वचवर 6 आणि वळ 60 आणि 3. जॉन चॅप्टर 6:63. जेजूस म्हणटा न्ही कितें म्हणटा ऐका, तुजी कूड खंयच्याक उपकारना, तुजी काली हाडांय खंयच्याक उपकारनात. हाडां वयर मांस या शिरो, या शिरां वयर मांस, मांसा वयर खात कांय उपकारना. कितें उपकारता ऐका? जीव दिवचो प्रेरक जीव आत्म्यान. दिवचो आत्म्यान, श्वासान. मनीस खंयच्याय की मनीस उपकारना. खंयच्याक उपकारना. हांव तुमच्या लागीं उलयला. वो श्वास, वो जीव आसा ताज्या उतरांत. वो श्वास आसा ताज्या. जुवांसो वांजेला वस्वरी 1:1 ऐका. जुवांसो वांजेला वस्वरी 1:1. देव जामचा उतार, देवाचे उतर हे म्हणटात की ना. पयलें वाचप जाल्या उपरांत आयकलें की ना. वांजेल वाचल्या उपरांत आयकलें की ना. आतां देवाचे उतार म्हळ्यार कितें ऐका. वेळा काळा पूर्वी जुवांसो शुभ वर्तमान वस्वरी 1:1. वेळा काळा पूर्वी वेळ सुरू जावचे पयलें, काळ सुरू जावचे पयलें, या संवसाराक आकार येवच्या पयलें
शब्द आसलो शब्द आसलो शब्द देवा तो सोव्या शब्द आसलो. देवा सव्या आसलो शब्द देव तो जावन शब्दच आसलो. देव जावन आसलो आणि चवथी वळ या शब्दा मारी पात चवथी वळ रसले हर एक रसिल्ल्या हर एका जिवीन ताचे ताव जीव या जोडलो. शब्दात हांव जीव जोडलो तरी देवाच्या उतरांत कितें आसा जीव आसा देखून ते हेब्राव पयल्या पत्रांत वचपा 4:12 आमी वाचता न्ही जिवे देवाचे उतार कितें आसा जिवे आनी खरें क्रियात्मक ऐका देवाच्या उतरांत जीव आसा बाबा मयनी देवाचे उतर जिवे देवाचे उतर जिवे म्हळ्यार ते देवाच्या उतरांत कितें आसा जिवे म्हळ्यार कितें हें लांकूट जिवे ही मासली जिवी पोर एक म्हाका विडियो धाडला कोणे बाबा आंड्रून म्हाका बेस्टोंक व्हडली सयत मासली हें न्हिदल्या वाटेर आनी लो एक पाट हें माजार येता पळोवन मासली एपटी शिमटे आलयली एपटी मंडो आलयलो मागीर फाल्टी घाली माजार पिडच्यो हांवें चिंतलें म्हाका कितें धाडल्या गी म्हणून म्हाका भोवशें बेस्टोंक मासलेन कितें आसा हो मेल्ली मासली न्ही त्यो जीव तुमकां दिसलो आनी त्या माजराक कितें दिसलो पण हांगा देवाचे उतार म्हणटा देवाचे उतर जिवे देवाच्या उतरांत जीव आसा देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक आनी ते क्रियात्मक खरे. म्हळ्यार करून दाखोवचें कितें उलयता कितें सांगता तें करता देवाचे उतार मनशाचे उतार न्ही तुमी उतार दितात पाळिनात पूण देव उतार दिता पाळटा देवाचे उतार देव कितें सांगता तें तो तातूं क्रियात्मक म्हळ्यार अर्थ तो कर्ण दाखयता देखून तो आमी वाचता न्ही मार्काच्या वांजेलांत अवस्व 13:31 मार्क चॅप्टर 3:31 ओ सूर्यो चंद्र अंतराळ सगळें अंतरता पूण म्हजी उतरां अंतरनात म्हळ्यार असो अर्थ ऐका अंतराळ आणि भूमी अंतराळ आनी भूमी सरतात पूण म्हजी उतरां केदींच सरची नात. क्रियात्मक म्हळ्यार तशी संपूर्ण जावंक आसात परिपूर्ण जावंक आसात कितें बसयलां कितें प्रवाद केला तो जावंकूच आसा देखून देवाच्या उतरांत जीव आसा आतां बेटी पयले वाचपाक तेदना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळीत तेच जातलें. ना तुमकां हांव आसा तसो हांव जीव जावन आसा म्हूण तुमकां कळटलें सदां काळ आसा म्हूण तुमकां कळटलें सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळटलें म्हाका फरमायिल्ले प्रमाणे हांवें प्रवाद केलो. पळया म्हाका फरमायलें देखून हांवें प्रवाद केलो देवाच्या उतार हांवें स्विकार केलें आनी सत मारलें आनी प्रवाद केलो हांव प्रवाद करता आसतना एक आवाज आयकलो. पळया आनी देवाच्या उतार भितर येताना एक आवाज आयकलो कसलो आवाज एक कडकड जालो खडखड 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 आवाज जालो हाडांचो आनी हाडा लागीं सरून देवाच्या उतार पळया आनी देवाच्या उतराचो प्रभाव पळया परिणाम पळया सुकलेलीं हाडां विंगड विंगड आसलीं मेकलीं जाल्लीं हाडां खडखड आवाज जावन हाडा लागीं सरून लागीं सरलीं हाडाक हाड जोडोन आयले. हाडाक हाड मेकळीं जाल्लीं तुजीं हाडां तो पळय गटसिता म्हळ्यार तुज्या जिवितांत कितें सगळें विंगड जालां मेकळें जालां मेकळें जालां तो ताज्या उतरां मुखार गटसिता. हांवें पळयलें आनी तांचेर म्हाका शिरो दिसल्यो. मात्र न्ही खाली हाडां लागीं जालीं न्ही हाजे सांगल्या प्रमाणे शिरो आयल्यो तांचेर मांस वाडटलें शिरा मदें मांस वाडलें आनी खात दांपून खात येतली. दांपून आशिल्ली पूण तांचे भितर स्वास नातलो. मोडें जावन आशिल्लें जाल्यार साबार आमच्या आंगार काती आसा काती भितर मासी आसा मासा भितर शिरोय आसात आनी शिरांक हाडांचो आदारी आसा पूण जीव ना निर्जीव कितें उपकारता देखून ताणें सांगलें मनशाची कूड खंयच्याक उपकारना जीव दिवचो प्रेरक तांचे थंय हाडां आशिल्लीं शिरो आशिल्ल्यो मांस आशिल्लें काती आशिल्ली पूण ताजे भितर स्वास नातलो. श्वास नातलो देखून ताणें म्हाका म्हळें स्वासाक प्रवाद कर. श्वास येजे जाल्यार देवाच्या उतरां मुखांतरत देखून हांगा बसयल्या तुका आनी म्हाका आमकां सगळ्याक एक कूड आसा कुडींत हाडांय आसात मांस आसा शिरोय आसात ताजे वयर काती आसा पूण जायत्यांक जीव ना म्हळ्यार जिवीत ना उर्बा ना उमेद ना सुडसुडाय ना संतोष ना उल्हास ना मोग ना मैपास ना शांती ना समाधान ना गिन्यान ना समजोनी ना जाणवाय ना सकत ना बोळ ना हेजे जाल्यार आतां ऐका स्वासाक प्रवाद कर. प्रवाद कर स्वासाक सांग सांग सर्वेस्पर देव अशें अशें म्हणटा म्हणटा कितें म्हणटा स्वासा चाराय वाऱ्यांतलो ये खंय आसल्यार चार राय वाऱ्यांतलोय आनी ह्या मेल्ल्यांनी जियोवचे खातीर
तांचेर स्वास सोड. तांचेर श्वास सोड. जेजुनी बेल्ल्या शिसांक श्वास सोडलो वय मू जो संवंजेला वसो 20 आणि वळ 19 आणि 21 जॉन चॅप्टर 20 वर्स 19 and 21 बियान दारांत दापून शिस कुडांत बसले ऐका त्या साईतारा सांजेर जुदेवांच्या बिया सुदेवांच्या बियान शिस दारांत दांपून शिस दारांत दापून भितर एकठांय जावन भितर एकट्यान जावन आसले तवळ तवळ जेजू तांचे मोदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. पळय आनी देवाचे उतार पळय शांती हाडटा. तातूंत आमी तुमकां ऐकला न्ही तुमी त्यात कंतारांत उतार हाडटा शांत समाधान उतरांत आसा नवें जीवन उतार बाळटा ससना ससना उतार उरता सर्वाय काळा उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गींचे उतार देखून देवाच्या उतरांत आसा भाव भयणीनो जिवीत. कशें हांगा जेजू म्हळें 21वी वळ कितें म्हणटा जेजू परत्यान परत्यान जेजून तांकां म्हळें परत्यान जेजून तांकां म्हळें शांती शांती तुमकां अशें म्हणून ताणें अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो. श्वास सोडलो पळय आनी म्हळें घेया पवित्र आनी जेन्ना तो आत्मो तांचे भितर आयलो ते धैर्यादीक जाले. श्वासा रुपार पवित्र आत्मो तांचे भितर आयलो ते धैर्यादीक जाले. देखून हे उतार स्वीकार करतना तो श्वासा रुपार पवित्र आत्मो म्हळ्यार दैवीक श्वास. उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 1:1 सांगता भूमी या कितें म्हणटा पृथ्वी निराकार जावन आसली. कितें जावन आसलें ऐका जेनेसीस चॅप्टर 1 and verse 1 उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 1:1 आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकार आसली आनी रीती आसली आदी आदी सागोराचेर अंधकार बरो नासलो आनी दैवीक वारे आनी दैवीक वारे म्हळ्यार कितें देवाचो श्वास देवाचो. जेन्ना जेजून तांकां म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो. आनी जेन्ना तो पवित्र आत्मो तांचे भितर श्वासा रुपार येता तांकां कितें लाभता जिवीत लाभता धैर्य मेळटा. मात्र न्ही ते सगळें हाटाक कितें जोडून घेतात आत्म्या रुपार. देखून ताच्या पयलीं ते बिवकुरे दारांत दांपून केली घाल ते सुदेवांच्या बियान पूण पवित्र आत्मो तांचेर श्वासा रुपार येवन तांचे भितर रिगलो प्रवेश जालो तेन्ना दैदेवच्या आत्म्या भे म्हजें धांवडाय भोजवच्या आत्म्या खंत म्हजें नेवराय दैदेवच्या आत्म्या भे म्हजें धांवडाय भोजवच्या आत्म्या भें गेलें भिरांत गेली कवजेनीक गेली आकांत गेलो निरासपण गेलें एकसुरपण गेलें. हें उतरांत आसा भाव भयणी. देखून हांव परत उलो दिता वर्साक एक पावटी तरी हर एकल्यानी वस्ती रेतेर करची. कशें पळय तुमी वर्साक एक पावटी तरी मेडिकल चॅकअपाक येतात तपासणी करूंक येतात समासात गिन्यान पळोवंक वर्साक एक पावटी तरी जर तर थोड्यांनी वस्ती रेतेर करून वर्स उतोवन 2 जालीं 3 जालीं सुमार वर्सां जालीं तर गळाय करिनाकात. हें जिवीत जोडचें खातीर हांवें सांगचें. परत तुमी सुटसुटी जावचे खातीर वडयल्याक ल्हानसो धाकलो भाव विक्रमान दिलो तुमकां थोड्यांक काय मोसोर जालो कोण फादर जेरी कोता 60 वर्स जाल्यार कसो आसा पळया कशें नाचता कशें उठता कशें मारता पळया. तेच आसा थोडे आसा तुमी पळयल्या 40 वर्सांचे सोम उबें रावंक जायना उलोवंक जायना आतां पळय केसी पिकल्या तर सगळें पिकलां. कित्याक ही म्हजी सकत न्ही हें म्हजें बळ न्ही. चिंती नाकात हो म्हजो अहंकार म्हजो गर्म न्ही. कोणें सुटसुटीत दवरला कोण तुका पयस करता पूण सांगलें न्ही तुज्या आलसाय कोण पयस करता. देवाच्या उतरांत आसा जनवाय देवाच्या उतरांत आनी कितें आसा. देखून तो किर्तन 119 Psalm 119 verse 92 कितें म्हणटा ऐका. किर्तन 119 वर्ड 92 तुझे धर्मशास्त्र तुजें धर्मशास्त्र म्हजो संतोष जावंक नातलें म्हजो संतोष जावंक नातलो जाल्यार म्हज्या दलदीरपणान म्हज्या दळदेरपणांत हांव मरतो आसलो. परत्यान वास सारकें ऐका आनी समजून घे आस्तावन वासा परत वासा परत्यान वास
तुझे तुझे धर्मशास्त्र धर्मशास्त्र म्हजो संतोष जावंक म्हजो नासलें संतोष जाल्यार, जावंक नातलो जाल्यार म्हज्या दलदीरपणान म्हज्या दळदेरपणांत हांव मरतो हांव आसलो. मरतो आसलो. आणि त्याचा वचनांत 70 आणि 1 वळ 71 Psalm 119 व 71 कितें म्हणटा? म्हजेर आयिल्ले कश्ट म्हजे राहिलेले कश्ट बऱ्याक आयले. हा देखो ना, कश्ट आयल्यात तर बऱ्याकच आयल्यात. देखून नांदर तुम्ही हांगा येते ना आल्यात जायतीं जाणां हांगा येवंक वाट उक्ती जाती ना आसली. म्हजे राहिल्यात ते कश्ट म्हज्या बऱ्याकच आयल्यात. कित्याक? कित्याक कित्याक? हांव तुझे कायदे शिकोवंक पावलो. हा देखंत हांवें सांगलें, कश्ट आमचेर आयल्या वेळा तुजे दिश्टाव लायता मेळटलो दैवीक आदार तुजो. कश्ट आयिल्ल्या वरवीं आमी हांगा पावुल्ल्या उपरांत आज आमकां वाट उक्ती जाल्या जिविताची. हांगा आयिल्ल्या उपरांत आज आमकां कळ्ळें स्वता मिस्टर गुटू सर्गीच्या राजाचे. हांगा आयिल्ल्या उपरांत आमी आपणायल्या जनवाय. हांगा आयिल्ल्या उपरांत आमकां खऱ्या मोगाचो अणभव जाला. खरी दया माय काकळूत आमी जोडल्या. आज आमी दैरादीक जाल्या, सुटसुटीत जाल्या, बळवंत जाल्या देवाच्या उतरा वरवीं. देखून त्याचा वचनांत मुखली वळ दावीद राय कितें म्हणटा? देखून 70 आणि 2 वळींत Psalm 119 व 72 रुपया भांगाराच्या देखून रुपया भांगारा प्रास हजारांच्या हजार नाण्या प्रास हजारांच्या हजार नाण्या प्रास तुझ्या तोंडांतले धर्मशास्त्र तुझ्या तोंडांतलें धर्मशास्त्र म्हाका चड मोलादीक. आहा कितें मोलादीक? आनी तुमकां कितें मोलादीक? देखून हांगा खरेंच हांव तुमकां सांगता, तुमकां वयर दोन सांगचें न्ही, जायत्यांक येसत कळीत जाला. देखून जायते मुखार आयले. आतां परवा सप्टेंबर 16 तारीख मुसारी शुक्रार सोनवार हांगा तांचें उदारपण दाखोवन कुटुंबाचें जेवण जायतीं दिवंक मुखार आयल्यात. कित्याक? तांकां जाय देवाचें उतर. न्ही हांगा कितें म्हणटा दावीद राय? परतन वाचती वळू. रुपया भांगाराच्या रुपया भांगाराच्या हजारांच्या हजार नाण्या हजारांच्या प्रास हजार नाण्या प्रास तुझ्या तोंडांतले धर्मशास्त्र म्हाका चड मोलादीक. देखून आज हांवें ह्या बाबा डेनिसाक तितके थँक्यू म्हणाचे. ताणेंच म्हाका सांगलें, फादर तुमी सांगा फादर, लोक मुखार येतलो फादर, कुटुंबाचें जेवण स्पॉन्सर येतलो फादर, त्या जेवणाक म्हणून लोक हांगा सोम्याच्या जेवणाक चड जातलो फादर म्हणून. आबा चड जाता की ना? जावन तसा की ना? सोनवार असो लोक आतां शुक्रार येवंक सुरू जाला. म्हळ्यार सोनवार येता तितलो लोक आनी सोनवार येवचो लोक आनी की 50 लोक चड जाला. हांगा देवाचो तेंच म्हणटा, रुपया भांगाराचो मोकरच्या प्रास चड तुझ्या तोंडांतले धर्मशास्त्र तुझ्या तोंडांतलें धर्मशास्त्र म्हाका चड मोलादीक. आहा हें जाय जे तुजें आनी म्हजी आमची चिंता. देवाचें उतार आमी जोडीचे, देवाचें उतार हारांकी मेळाचे, जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां लाबास. त्या वसंत कीर्तन 119 आनी वळ 127 कितें म्हणटा? 127 देखून देखून भांगारा प्रास भांगारा प्रास आपूट भांगारा प्रास आपुट्ट भांगारा प्रास तुझ्या आदेशांचो तुझ्या देशाचो हांव चड मोग करता. आहा तुमी करतात या हांव नेना. आज हाजे मुखार दुसरी ग्रेस काय खंयचीच ना बाबा. या देवाच्या उतरांत आसली ती ग्रेस काय जाणवाय. शांती, समाधान, संतोष, मोग, मैपास, दया, माया, काकलूत, कृपा, आधार, आशीर्वाद, भावार्थ, भरोसा, फातीन, विश्वास, स्वता मिस्टर गोट, धैर्य, भोळ आणि देणी, पवित्रात्म्याची देणी आणि पवित्रात्म्यान दिवसो संतोष, मोग, मैपास, दया, माया, काकलो, साधेपण, बळेपण, कलतेपण, मनशापण, देवासपण, भक्तीपण ना खंय सरी तुमकां मेळचें ना. आनी तो आसा. देखून 7 पाटी पयल्या वचपाक ताणें म्हाका फरमायले प्रमाणे हांवें प्रवाद केलो आनी श्वास तांचे भितर स्वासांचे भितर सरलो, तांकां जीव आयलो आनी आपल्या पांयांचेर ती उबी रावली. वास मुखार एक व्हड अगणित सैन व्हडलें सैन पळय न्ही. देवाच्या उतरावरवी मात्र एक वट वाडटा आनी सडटा भाव भयणी. मेकळीं जाल्लीं हाडां, जीवनांतलीं हाडां, कातनांतलीं, शिरनांतलीं, मासनांतलीं हाडां. आज हांगाय तशें जालां. आतां मुखली वड सांगता, ही हाडां म्हणची ती नाकात. हे कोणा विशयांत असल्या परिस्थितींत आशिल्ल्या इस्रायल घराण्या विशयांत देव उलयता. आतां ऐका. तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, ही हाडां सगळे इस्रायलाचे घराणे. ही हाडां तूं आनी हांव आमी.
ही हाडां म्हळ्यार तुमी चिंती नाका ती चिवून उडयल्ली हाडां म्हणून. हांव पळय दोहा कातार पावल्या वेळार सगळी रेतीर जावन राती 10 वरां येताना म्हाका मेळिल्ली पुरे चिवून घाल्ली ही हाडां ती न्ही. ही हाडां म्हळ्यार सगळे इस्रायलाचे घराणे इस्रायलाचे घराणे, देवाची परजा, देवातून पयस गेल्ली परजा, देवाचे उतार सांडून गेल्ली परजा. हे दृश्य तातूंत तूं आनी हांव आमी आसा. आतां आमी जीव जोडीचे जिवीत जोडीचे जाल्यार कितें जाता ऐका. ती म्हणटात आमची हाडां सुकल्यात, आमच्या हाडां सुकल्यांत आमी अस्कत जाल्या. आमचो बरवसो ना पैंच पळय जाला. आतां तुमी बरोवसो सांडला, भावार्थ सांडला, विश्वास सांडला, मोग सांडला, एकसूरपण तुमकां दोसता, निरासपण तुमकां जाता, देजस्पर जाल्यात, जावं पुरो तुमी सोलवाल्यात, धनी शेवटल्यात, ह्या तुमच्या पातकावरी तुमी कुसल्यात. हां इस्रायल परजा अशें म्हणटा आमची हाडां सुकल्यात, आमच्या हाडां सुकल्यांत, आमचो बरवसो ना पैंच जाला, बरोवसो पयस जाला, आमचो सत्यानाश जाला. सत्यानाश जाला. देखून प्रवाद कर आनी तांकां सांग, देखून आतांय तुमी आनी हांवें आमी सगळ्यांनी आनीक जिवीत जोडचे खातीर तांकां प्रवाद कर. देखून तांकां शुक्रारा शेनवारा सगळो दीस तांकां प्रवाद कर. सर्वेस्पोर देव अशें अशें म्हणटा, म्हणटा. म्हजे परजे हांव तुमचे फोंड उक्ते देखून करतलों. आमी पोंडांच आसलो, पथकाच्या पोंडांत, अनिस्कळपणाच्या कोंडांत, नालिसाच्या आनी खंयच्या गुरयेंत. देखून देव कितें म्हणटा, हांव तुमचे पोंड उक्ते करतलो आनी तुमच्या फोंडांतली तुमकां भायर काडतलो. भायर काडटलो. खंयच्या पोंडांत तुमी आसात, खंयसर तुमी पडल्यात. देखून हांगासर पडुली उठतात, उठली उबे आसले पोडानात गोत्ता तुमी. ह्या जाग्यार मात तुमी जाणात खंयच्या पोंडांत पडल्यार देव आमकां उठयता. उठय सोमिया म्हाका हात धरून उठय म्हाका सोमिया हात धरून तूं उठय, हातकांच्या कणकांतलो म्हाका सोदांका. तुमकां कंतार येता, आतां अर्थ समजून घेया. कंतार ते दळा. आतां हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा, तुमकां पोंडांतलो भायर काडटलो, हांव तुमकां इस्रायलाच्या देशांत परतून हाडटलो. तुमी होगडायल्लें सगळें हांव तुमकां परतून दितलो, संवसाराचें न्ही. म्हजें सारकें, म्हजें स्वरूप, म्हजें म्हणलें तुमकां हांव दितलो. म्हजो मोग, म्हजी दया, म्हजी कृपा, म्हजो आदार, म्हजी काकळूत, हें सगळें हांव तुमकां दितलो. म्हजे परजे म्हजे परजे हांव तुमचे फोंड उक्ते करतलो तेन्ना तेन्ना हांव सर्वेस्पोर म्हूण तुमकां कळीत आतां जातलें. जिवीत कोण दिता म्हूण तुमकां कळटलें. म्हाका 27 वर्सां पयलें कळ्ळां, तुमकां जायत्यांक मागीर कळ्ळां, आनी थोड्यांक आतां कळ्ळां, आनी जायत्यांक आनी मुखार कळोवंक आसा. जिवीत दिवंक सोदता न्ही, जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान लाय, जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदार. आनी मुखार ऐका, हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी जिवंत जातल्यात. म्हजो आत्मो, म्हजो श्वास. परतान तुमी उडा जर तो आत्मो ना जाल्यार आमचे थंय श्वास, दैवीक श्वास ना जाल्यार आमी जियेना. तो दैवीक श्वास आत्म्या रुपार देव तुजे ते म्हजे ते आमचे जियेता जाल्यार मात्र हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात म्हणालो जेजू जुवांच्या वांजेलांत वसर 14:19. जॉन 14:19. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. म्हजो श्वास तुमचे थंय आसा जाल्यार तुमी जियेतल्यात. म्हजो आत्मो तुमचे थंय आसा जाल्यार तुमी जियेतल्यात. म्हजे उतार तुमचे भितर तुमी स्विकार केला तर त्या उतरा मुखांतर सत आनी जिवीत तुमी जोडटल्यात. ऐका, आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना, संवसार म्हाका पळोवचो ना, पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. पळयतल्यात. कित्याक हांव जियेता हांव जियेता देखून तुमी तुमी जियेतल्यात. जियेतल्यात. देखून तांकां पाटये निमाणे, हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी जिवंत जातल्यात. तुमी जिवन जातल्यात. आनी हांव तुमकां नव्यान तुमच्या देशांत हाडटलो तेन्ना हांव सर्वेस्पर उलयलां. नव्यान तुमकां देशांत हाडटलो म्हळ्यार सरस्प्रच्या तुमच्या पाश्टलेंत वेंगेंत. देश म्हळ्यार गांव न्ही, जागो न्ही भाव म्हयनो. परिसर म्हळ्यार कितें म्हणटा तर परिस्थिती तुजी आनी म्हजी. आमी कोणाच्या एकवटांत आसा, कोणाच्या मोगांत आसा, कोणा सवें आसा. आमी संवसाराची जावना, संवसारांत तांणी तुका म्हाका आमकां मेकळें केलां. आदल्या हप्त्यान हांवें ती इश्टी कोण दिल्या. आमचो वेगळो आसार जाला की ना. काळो कथान उसवाडा हाडलां की ना. उजवाडाच्या देशांत आमी आसा, सतांत आमी आसा, मोगांत आमी आसा, कुरपेंत आमी आसा, उजवाडांत आमी आसा, काकुलतींत आमी आसा, जिवीत जोडून आमी आसा. आनी हें कोणी जोडलां तो मात्राच्या शुभ वर्तमानांत तुमी समजून घेवेत. सगळ्या काळजान हांव आसा म्हणल्यार देवाचो मोग करूंक शकता. ताजोय मोग करून तो हेरांक मोग करूंक शकता. आनी तूं आसा वो गुटू
हें सत ऐका मात शुभ वर्तमान अवसर 30 आणि 4:40 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 34 to 40. वर्तो उपादेश वास. जेजून सदुसेवांचे तोंड दांपयले म्हूण आयकून फारिसेव सांगाता मेळ्ळे आनी तांच्या मदल्या एकल्यान जेजूक पारकूंच्या इराद्यान अशे सवाल केले, मेस्त्री, नियमशास्त्राचो अति वर्तो उपादेश आता खंयचो? नियमशास्त्र म्हळ्यार कितें? सगळो पवित्र सगळो पवित्र पुस्तक म्हळ्यार देवाचे उतारांत कितें आटापण आसा सगळें तुवें स्विकार केलां तर सगळ्या तुज्या काळजांत आसा मोग, मनांत आसा सत जाणवाय, तुज्या कुडींत आसा दैवीक सकत, तुजी आत्मो जावन आसा विश्वासी सदांच प्रामाणीक. कोणाक तुवें ह्या पवित्र पुस्तका मुखांत वळखल्या खऱ्या एकानी जा देवाक. हाजो अर्थ वो आज देखून पवित्र पुस्तक जाणवाय वाडटाना सडटाना कितें जाता? देवातीन तुजो मुजो आमचो मोग खरी भक्त. हांव दानियेलाचो बूक वाचताना म्हाका उगडापें जाल्लें सत आमी वाचता आयका दानियेलाच्या बुकांत अवस्व 3 आनी वळो 30 आणि 5. दानियल आनी चॅप्टर 3 वर्स 35. पळय आनी देवाची चड आनी चड तांकां वळख आशिल्ली देखून अब्राम जाता देवाचो इश्ट, इसाक जाता देवाचो सेवक आनी जाकोब जाता ताजो भक्त. ऐका तुज्या इश्ट अब्रामा पळय खातीर, इश्ट अब्रामा खातीर अब्राम जालो देवाचो इश्ट, तुज्या सेवका इजाका खातीर, इसाक जालो सरस्वराचो सेवक, तुज्या भक्ता इस्रायला खातीर, इस्रायल म्हळ्यार जाकोब भक्त. म्हळ्यार सर ते देवाक वळखल्या वेळार भाव भयणींनी आपशींत तुजें तें भरता वाडटा सडटा. सगळ्या म्हज्या काळजान तुजो मोग करता बापा, सगळ्या म्हज्या मनान तुका आयकता बापा, सगळ्या म्हज्या सक्तेन तुका दिन वाचता बापा, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान हांव तुका वाकणता बापा. वय मू ना जाल्यार सगळ्या काळजां म्हणून सक्तेन आत्म्यान देवाचो मोग करूंक जायना. पवित्र पुस्तकांत आशिल्लें स्वता मिस्टर गोट तुवें आनी हांवें वळखून ते स्विकार केल्यार मात्र आमचें तें देव मोगा रुपार, देव म्हळ्यार कोण? मोग. वय मो पवित्र पुस्तक तुवें स्विकार केल्या वेळार देव आत्म्या रुपार, देव म्हळ्यार कोण? आत्मो. देव सता रुपार, देव म्हळ्यार कोण? देव म्हळ्यार कृपा, देव म्हळ्यार जाणवाय, देव म्हळ्यार उजवाड, देव म्हळ्यार शांती, देव म्हळ्यार समाधान, देव म्हळ्यार काकळूत, देव म्हळ्यार जीव. वय मो हांगा वस्तरी जर केल्ले हांगा गुंडायन सांगलां बेगिनी हें पवित्र पुस्तकांतलें उतार तुवें स्विकार करतना ह्या रुपार देव तुजें ते येवन बिडार करता. स्वता रुपार, जिवा रुपार, आत्म्या रुपार, मोगा रुपार, उजवाडा रुपार, शांती रुपार, समाधाना रुपार, कृपे रुपार, जाणव्या रुपार आनी सक्ते रुपार, काकुलते रुपार, निती रुपार, प्रामाणीक रुपार. देवाचें कितें सारकें स्वरूप आसा त्या सगळ्या रुपार तुजें ते येवन तो बिडार करतना तुवें ताजो मोग करताय सगळ्या काळजान मनान सक्त्यान आत्म्यान. मात्र न्ही तूं ताजो मोग करताय देखून त्या मोगा खातीर तो मोग तुजे ते आसलो देवाचो मोग वाडोवच्या आनी सोडोवच्या खातीर तुवें मोग करूंक शकताय ही पयले आसो. कित्याक ती जावन आसा देवाच्या सारक्याची आनी स्वरुपाची, ती जावन आसा देवाची परज जावय मू. तें कितें वाचलें तुवें खंयची वळती? तें सगळें सुकलेल्या हाडां विशयांत उलयल्लो देव. खंयची 15वी वळगी? इस्रायलच्या घराण्या विशयांत ती वळ वास पयल्या वाचपांत. तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें मनशा पुता ही हाडां सगळे इस्रायलाचे घराणे. देखून तुका विंगड करिनाका. देवाच्या उतरावरी आमचो एकवट खाली म्हजे मदें आनी देवा मदें न्ही. देवाचें उतर खरेंच तुवें आनी हांवें आमी स्विकार केलां तर हो प्रवाद केल्लो कोणा खातीर? इस्रायलच्या परजे खातीर. म्हणजे देवान विंचून काडून विंगड केल्ल्या ताज्या भुरग्यां खातीर. देखून आमी एकवटता, आमी एकवटलेले खरो मोग देवाचो खरो मोग पेल्यास आमचें तें उपजता. पूण हो मोग करूंक ह्या जोडूंक ह्या आपणावंक ह्या दाखोवंक कशी वाट भाव भयणीन खंयची ती वाट? देवाचें उतार. देवाच्या उतरांत कितें आसा? उतार देता नवें जिवीत, उतरांत आसा सतानी न्ही, उतार जावन आसा दैवीक सकत, उतार करता जिवीत उजीत. उतार देवाचे, उतार बापाचे, उतार सर्गीचे, उतार ससनाचे, उतार देवाचे, उतार बापाचे, उतार सर्गीचे. हे उतार सतमन मानून घेया. परत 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 आयकून ती जाणवाय आपणावंक, कृपा आपणावंक, मात्र काकळूत आपणावंक, सत जाणां जावंक, मात्र न्ही तो मोग तुज्या काळजांनी जोडूंक आनी की सड आनी सड देवाच्या उतरांची थान भूक आमचें तें हर एकल्या तें वाडो आनी सोडो न्ही म्हूण मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.
काणे बापा उड्या वैनाची भक्ती समर्पितावी काणे मोगाची काणे का संगी भेटैता जिरी आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोणी आमची स्वीकार कर पावन कर काणे की आमची मोगा स्वरूप का जाऊ तुका भेटोची सर्गेच्या देण्यारी भरजिरी आमची कृपा दे जीवच्या जिणी मोगाची स्वीकार कर पावन कर काणे की आमची मोगा स्वरूप का जाऊ तुका भेटोची सर्गेच्या देण्यारी भरजिरी आमची कृपा दे जीवच्या जिणी मोगाची. मुझ्या भावानं आणि बहिण्यानं मुझ्याने तुमचे बलिदान सरपद वेदार देवा बापा मानतात असलं जा म्हणून तुम्ही मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या आमानकांनी महिमेक आमच्या निकेतो बचादा वाघ सर्विस पौर मानून घेऊ. हो मोगळा बापा तुझ्या उत्तरांत असलेली सहसता आम्ही सरगोट तुझ्या पुता जेजू ते आमकां तुवें प्रत्यक्ष कळीत केल्यांत देखून तुझ्या उतरांचेर आमचो बाबत बरोसो फातीन विश्वास तूं घट कर ते उतार स्वीकार करून सदांच तें जिवीत जोडूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराथय उभारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरण ससनाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडून ताका आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावर ओंकार म्हणजे उदाहरण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश मरान सोंसलें. मरणाचे जैत वरून पुन्हा जिवंत पोवन ताणें उगडा पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान तुज्या वैभवान. ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी एका ताका जय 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 जय. ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय. बापा कोरस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेंच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या ताणें उंडो घेतलो तुका देन वासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कोर तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियात ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पातकाच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत वारोवतले हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta sagot pergotuya Zumelo Jizu dimanzala Jizu nauya
बापा आजूच्या मोरनासो आणि ताच्या पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपण उडास करता उजवीचो सोंड ही सडवची कास तुका आमी समर्पित हांव तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता हांव जेजूची कुडान रगसवतेला मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पर एक्के पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजसो तुजे पुत्र जेजू क्रिस्तासो आमी सोडवून वळखल्या बावटण्यासो आमचो बावट गट करतेर करता एकवटान आमी जे शंकर त्या उजवाडान आमी सला शंकर त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भावां भयणींची तूं काकलूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव ख्वार मरे देवाची मे सांगाती बगेन धर्मदूतान सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सम्या सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां गताळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मोरनांतले सताच्या खोड्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले मारेकार केस्तीच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच सल्ला आनी विकाय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोवशानत तेलांक आमकां तुजे उदार काकूल सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा परमान तिका आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे त्या राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुवे आसूं एका शांती दियात शांती तुमकां देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक येता हांव ती आमच्या जट्टेन कॅस साडीना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वकात तें जावं फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराचें आनी आमा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सम्या ती तुजे भितरची म्हाका फावना तुज्या खास उतरान म्हाका क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं सौम्या सोवेची येतेल्याक देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची सौम्या सोवेची येतेल्याक देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची सौम्या सोवेची येतेल्याक देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची सौम्या सोवेची येतेल्याक देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची देवा तुमी लागीं सारा कृपा ताची जोडा ताच्या नांवा गिता गाया संतोष तुमी पावा देवा तुमी लागीं सारा कृपा ताची जोडा ताच्या नांवा गिता गाया संतोष तुमी पावा सौम्या सोवेची येतेल्या देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची सौम्या सोवेची येतेल्याक देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची प्रार्थोया भोव मोगळा बापा जशें सुकलेल्या हाडांक तुज्या उतरां मुखांत तुवें श्वास दिवन जीव दिलोय त्याच प्रमाणे सुकलेल्या जिवितांत आमकांय तुज्या उतरां मुखांत तुवें जिवीत दिलाय
ते जिवीत आमी जोडलेले सांबाळूंक आनी की सडीत मापान ते जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार करून हाडलेल्या मॅक्स कॅट्रसाचेर त्या जेवणाचे पोषक जावन असल्या बाबा रुडॉल्फाचेर आनी तशेंच तांच्या कुटुंबांत असल्या सर्वांचेर आनी हांगा येवन देवाचे उतर आयकोन जेजूक वळखला सर आमच्या भाव भयणींचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची वोडोका